मोगळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रचणारा तुवें आमच्या वेदा केलेल्या त्या अपार काकुळते पसो बाप्पा तुका आमी काळज सांगता नरगां दिता बाप्पा तूं सोर पदवेदार देव जावन आसाय देवांचो देव तूं जावन आसाय धनयांचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा तुज्या सारको दुसरो देव ना तुज्या की वर्तो दुसरो देव ना तुज्या की भयंकर दुसरो देव ना बाप्पा सगळ्या चरित्रसो धनी तूं जावन आसाय वडवीक वैभव प्रताप महिमा राजवडकी बाप्पा सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा मोगान तूं भरलाय कुरपेन तूं भरलाय धंयेन तूं भरलाय त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा वै बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तूं आमचे लागीं तुज्या उतरां मारिफात आजुनी उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं ह्या वेळा हो सगळो दीस तुज्या पांयां तळा तुज्या मुखार बसून तुजें उतार आयकूंक आमी हांगा आयल्या सकाळीं तावन तुजें उतार आमी आयकून आसा परत बाप्पा ह्या वेळा तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळा आमकां कसलीच अडकळ आमकां येनाशें आमचें ती असली अळसाय न्हीद जेम हें सगळें तूं खाण उडय बाप्पा तुज्या उतरांत जिवीत आसा तुज्या उतरांत सगळें आटापून आसा तुजें उतार आमकां कितें करता दुथा नितळ करता भेंडता हें सगळें तुज्या उतरांत आटापून आसा बाप्पा ह्या वेळा तेंच उतार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळा आमचें मोहन आमचें काळीज यस तुज्या उतरांत तूं व्हड बाप्पा आनी हांगा असल्या हर एकल्यांक तुजें उतार आयकूंक त्याच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भर तशेंच म्हाकाय बाप्पा हें तुजें उतार परगट करूं त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान सक्तेन तूं भर म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी जेवण जालें गी गट्ट जेवल्यात गी प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका देव बाप्पा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्र आत्म्या वंदन तुका देव बाप्पा वंदन तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 कुडीचें खाण आमी जेवता न्ही कुडीचें खाण आमचे कुडीची खंयची कितें थांबयता कुडीची भूक थांबयता न्ही कुडीचें खाण आमकां केल्ल्या वरवीं आमचे कुडीची तान आमच्या कुडीच्या उदक कितेंय पियेता जाल्यार मगो ती तान आमच्या कुडीची तान बगयता तस बरी आमी कितेंय आमच्या कुडीक केल्ल्या वेळार खंयची भूक थांबयता आमच्या कुडीची भूक थांबयता पळया कुडीचें खाण आमी खाता कुडीचें खाण आमकां दिसाक आमी कितलेय पटी खावंक आमी सकता गिना सकता गट्ट आमी जेवता गट्ट जेवल्या उपरांत आनी की बरें रुचीक जेवण आमकां विविध नमुन्यांचें आण दवरल्यार आमकां जेवंक जाता गी कितें जायना भरला कालें भरला पोट भरला तूं कितलेय रुचीचें हाड गडबडी का कितेंय हाड तुका कांय भूक म्हणली लागना नाका म्हणून बगता कित्याक हांगा फुल्ल जाला आनी गडबड केल्यार मागीर गडबडीत जाता कितें जाता देखून आमकां खावंक जायना मगो पळया कुडीचें खाण आमकां इतलेंच खाण न्ही पावलो सांगता न्ही कशें कुडीचें तुवें खाणाच्या विशयान ती 17 आमी काणकोंक आसा गी ना रुचीक रुचता म्हूण आमी खावंक जाता गी ना मगो तुका खावंक जायना उपरांत खंय वचचें कळीत आसा न्ही देखून मगो पूण आत्म्याचें खाण तशें गी ना मगो आत्म्याचें खाण कितलें आमी केल्यार आमकां भूक थांबल्ली म्हण आसता गी ना आमी कितलेंय केल्यार आमकां ती पुरासाण जाता गी ना आमच्या आत्म्याची गोडसाण सडटा गी ना आमच्या आत्म्याची गोडसाण सडटा कितलें आमी खाता मगो आत्मो कितें जायना खुशी जाता न्ही कितलें केल्यार पोट भरलें म्हूण आत्मो सांगता गी ना आत्मो म्हाका भरलें पुरो म्हूण सांगता गी ना कितलें आमी आमच्या आत्म्याचें खाण आमी खाता मगो तितलें आमच्या आत्म्याक घटाय मेळटा आमच्या आत्म्याक बळ मेळटा मगो आत्म्यान आमी कितेंय करूंक सकता की ना सकता न्ही आत्म्यान आमी देवा मागणें करूंक की सकता या देवाची उतारी आमी परगट करूंक सकता कोण शिकयता हें सगळें आमकां आत्मो आमकां शिकयता मगो देखून तेंच खाण पळय सकाळीं तावन आमी सांज पर्यंत आतां आयकूनच आसा पळय सकाळीं आमी आयकलें न्ही भावान सांगलें रिक्सान भावान न्ही गेहेजिया आनी कोण एलिशा गेहेजियान ताच्या दोळ्या मुखार कितें पळयलें आरामरायाचे सगळें सैनीक रथ आनी घोडे पळोवन तो विस्मीत पावलो कितें करचें म्हूण तो म्हणालो न्ही कितें करचें पूण देवाचो सेवक पवित्र आत्म्यान भरलेलो ताणें खंयच्या दिश्टीन पळयलें खंयच्या दोळ्यान आत्म्याच्या दोळ्यान देखून तांच्या की सोड तूं कांय भिवची गरज ना कांय टेंशन करनाका न्ही आमच्या जिवितांत ते पळय आमच्या आतां भावार्थी मनीस म्हळ्यार कितें विश्वासी मनीस सांग पुरो या भावार्थी मनीस सांग पुरो कितेंय घडटा म्हण जाल्यार कितेंय जालें
आतां आमच्या कुटुंबांत सांगचें जाल्यार आतां म्हजे ते विशयान सांगचें जाल्यार म्हज्या बायलेचें कांय काम गेलें कितें जाता म्हूण चिंत्या आतां आमी कितें करता ते टेन्शनार आसता न्ही काम येता म्हूण पूण आमकां देवाची वळख जाल्ल्या आमी कितें करता ना काम वचून दी आनी एक काम तुका रेडी आसता तूं कांय टेन्शन करची गरज ना त्या वेळार देव तांकां तें काम दिता मोगाचें देखून आमी कांय टेन्शन करची गरज ना तेच परी मोगाचें हांगा गेहे कोण एलिशाय कितें करता तांच्या प्रास आसलेले सोड कोणा प्रास आसात आमचे प्रास देखून पदराबन म्हळ्यार सांग पावलो कितें म्हणटा म्हाका बळ दितले सोवे चोर संगती करूंक साध्य मोगाचें कुडीच्या बळान कांय आमकां करूंक जायना कुडीच्या बळान सड्ड म्हळ्यार आमी 4 जाणांक मारयेत कितल्या जाणांक 4 जाणांक मारया अत्म्याच्या बळान दावीदान कितें केलें खाली एका पात्रांत मारूंक जाता की ताजो तें आमकां वाचूंक मेळटा आमकां रोंबलो म्हणटा देवाचे उतार न्ही तो कितलो स्पीड AK-47 की फास्ट आसलो जावंक पुरो भितर वचून रोंबलो जाल्यार त्या पातोर AK-47 की तो तितल्या वेगान तो पातोर गेला पूण खंयच्या बळान कुडीच्या बळान अत्म्याचे कोण सांगता तेजे आसलो सर्वेस्पूर देव मोगाचें देव कोण जावन आसा अत्मो जावन आसा न्ही देव कोण देव म्हळ्यार अत्मो समारीच्या स्त्रियेक जेजून कितें सांगिल्लें आळे बाये तुवें दोंगराक वेची गरज ना तुवें जेरुसलेमाक वेची गरज ना देव अत्मो जावन आसा आराधन करतल्यांनी सतान आनी अत्म्यान आराधन करी जे म्हणालो कोण जेजू समारियाच्या स्त्रियेक म्हणालो मोगाचें देखूनच आमी आज भियेता आज तेच विशयान आमी पळया भिरांती विशीं न्ही आमी कोणाक भियेजे मनशांक भियेजे की देवाक भियेजे देवाक आमी भियेजे पाद्राबांनी वडोल सांगलें न्ही आमी कोणाक काल जायजे देवाक काल जायजे की मनशाक काल जायजे देवाक आमी काल जायजे देखूनच जेजू आमच्या संगात आसल्यार आमकां कितें भिरांत आसा की आमकां कांय भिरांत ना जेजू आसल्यार आमी हिरो जेजू ना जाल्यार आमी झिरो मोगाचें कांय ना देखून विथ जीजस प्लेंटी विदाउट जीजस एम्प्टी वय गे न्ही ना जाल्यार पळया मगो जेजू आसल्यार आमचें बरोवन ओमता तेगे ना जी आमी एम्प्टी जाल्यार तर कारण कितें आज हांव आनी तूं वडोल पाद्राबांनी सांगलां आज हांव आनी तूं आमचें जिवीत एम्प्टी जालां जाल्यार कारण कोणाका कोण ना आमचें तें जेजू आमचें तें बिडार करिना मोगाचें जेजू नातल्या वेळार आमकां सगळें एम्प्टीच दिसता आमच्या चाराय कुशींनी आमकां बोवारी आमकां भिरांतस दिसता खालें पळयल्यार बे कोणाक पळयल्यार बे कितें केल्यार भिरांतस जे जेजू आसतना आमचें तें आसा जाल्यार आमकां कांय टेन्शन ना टेन्शन कोणें हाडचें आमकां सैतानान पेन्शन कोणें हाडचें टेन्शन ताचें तावन येता पेन्शन जेजू तावन येता मोगाचें देखूनच विद जेजू कोण इश्ट आमचो इश्ट कोण जेजू जावन आसा अब्राम कोण असो इश्ट जालो सर्वेस्परसो इश्ट जालो न्ही वडोल सांगला पाद्राबान देखून आज हांव आनी तूं आमी कोणाचें इश्ट जावंक आसा जेजूची मोगाचें आमी जेजूक तूं सुवारूंक कित्याक स्नान जाता जुवांक सांगता ताणें हांवें ल्हान जायते जे ताणें वाडत वगसे आंगाय मोगाचें जेजूक कोण आमी वयर उखलता गे हांव आमी हांगा जेजूक आमी उखलून दवरता मगो जेजू जेन्ना जिवितांत आमचें तें प्रवेश जाता जाकेवाच्या जिवांत कोण आयलो जेजू आयलो सगळी ताचें तें बदलावण जालें की ना सगळें तो बदललो जेजू आमचे भितर आयिल्ल्या वेळार खंयचोय कठोर मनीस जावं दी खंयच्याय दारूण काळजाचो जावं दी खंयच्याय खडपी काळजाचो जावं दी खंयच्याय कट्टी काळजाचो तो जावं दी बदलूंक शकता की ना बदलूंक शकता वडोल भावांनी सांगलां न्ही जेजू सगळ्यांचें काळीज वळखता मन वळखता सगळ्यांक जेजू परीक्षा करता की ना तुवें काले मुखार रावल्या पुरो तुजें स्कॅन करून जालें करता की ना स्कॅन काले तुवें मुखार रावल्यार पुरो जेजू कांय टेस्ट कांय गरज ना मोगाचें देखूनच तेच जेजूक आज आमी हांगा आयकोन आसा सकाळीं ताव देखून परत आमी तेंचे देवाचे उतार आतां आमी आयकोंक येता आसतना कितें आमी आज आयकोंक येता आज देवाचे उतार कितें सांगता देवाची भिरांते विशयंत आज आमी देवाचे उतार आमकां कितें सांगता म्हणून आमी देवाच्या उतरा मुखांतर आमी पळोवया न्ही देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें देवाक भियेल्ले वरवीं आमकां कितें लाभता देवाक भियोन सल्ल्या वेळार मोगाचें कसलो आशिर्वाद आमकां लाभता देवाक आमी जर तर भियोन चलता तर कसल्या वाटेन आमी जियोंक शकता हें सगळें देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जाणा जावया गे देवाक भियोन चलचें म्हळ्यार कशें गडागडा कामचें गे गडागडा कामचें न्ही कोण भियेता सैतान सयत देवाक भियोन तरता तर आज हांव आनी तूं
देवाक भियेतावंगी म्हूण हे सवाल आज आमी आमकांच विचारीचे हांवें म्हाका विचारीचे आमी आमकांच विचारीचे एका काळार आमकां देवाची भिरांत नासली न्ही आसली गी ना आमच्या कुशे प्रकार आमी जियोवन आसल्या आमच्या इच्छे प्रकार आमी जियोवन आसा आमचेच प्रेरण दवरून आमी येतलो आमकां कितें भोगता आमकां कितें खुशी जाता थंय येतलो धांवतल्यो हांगा थंय आमकां कित्याक देवाची भिरांत आमकां नासली देवाच्या भिरांती विणे आमी जियोवन आसल्या मोगाचें पूण आतां देवाची भिरांत आमकां कशी ताच्या उतरां म्हाका आमकां लाभला गी ना ताच्या उतरां मुखांतर आमकां लाभला मोगाचें देवाक भियोवन चल्ल्यार कितें सगळें आमकां जाता देवाक भियोवन आमी जाल्यार कितें आमकां लाभता सगळें देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता गी ना रूप आमकां दाखोवन दिता गी ना देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार देखून मोगाचें पळया आतां तेंच आमी आयकूंक येतलें देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हणून आतां आमी देवाच्या उतरां मुखांतर आमी पळोवया पळया पयलें आमी काडया सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार कितें गे म्हूण म्हणयो अध्याय 8 ओळ 13 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 8 वर्स 13 ते देवाचें उतर कितें सांगता पळया सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार वायट असो द्वेष पळया सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार वायट असो द्वेष पयलें हें आमी जाणा जायचें मोगाचें वायट असो द्वेष कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता हर एक वायट करणी कितें जावन आसा काय पाताक कितें आमी वायट करता हर एक वायट जर तर आमी करता तर मोगाचें हर एक वायट करणी पाताक म्हणटा देवाचें उतर देखूनच ह्या पथकाक आमी पाठ करूंक आसा पाताक देव कांटाळटा देवान कांटाळचें कितें पाताक मात्र मोगाचें देखून हर एक वायट पाताक जावन आसा पाताक उपरांत गर्व आनी हंकार पळया गर्व आनी हंकार मोगाचें पळया गर्व आनी हंकारा विशयांत आमी पवित्र पुस्तकांत जायते पटी आमी आयकलां जायते पटी आमी वाचलां जायते पटी आमी हाच्या विशयांत आमकां कळीत जालां गी ना गर्व्यांक देव कितें करता खंय गर्व्यांक देव मुखार रावता खंय गर्व्यांक देव आड रावता खंय देवाचें उतर सांगता तितलेंच न्ही गर्व्यांक देव पयसूतावन वळखता म्हणटा कोणाक गर्व्यांक मोगाचें आमचें तें गर्व म्हणलो आसा तर जाल्यार देव पयसूतावन ताका वळखता देखूनच अन्नाय तेच्या स्तुती गायनान सांगता कितें म्हणून कोणायच्या तोंडांतल्यान गर्वाचें उतार भायर सोरूंक नजो म्हणटा कोणायच्या उतान आमच्या तोंडांतल्यान गर्वाचें उतार भायर बिलकुल येवंक नजो बिलकुल सोरोंक नजो म्हणटा अन्ना ताच्या किर्तनांत तेच बरी मोगाचें मोरी माय तिच्या किर्तनांत सांगता न्ही आपल्या काळजांत वडपण दाखयतल्या गर्व्यांक ताणें कितें केलां काय दुस्पट आयल्या तो म्हणटा सकला गेला की गर्व्यांक तो कितें करता दुस्पटायता मोगाचें आनी एक उतार सांगता गर्व्यां पासून तो देव रडता खंय गर्व्यां पासून तो देव दुखां गळयता खंय पळया गर्व्यां पासून तो देव रडता म्हणटा गर्व्यां पासून तो देव दुखां गळयता कित्याक ताचो गर्व ताच्या नासाक कारण जाता एक मनीस ताच्या नासाक कारण जाल्ल्या वेळार देव कुशी पावता गी तो नासाच्या वाटेन गेलो म्हणटाना देव कुशी पावता गी ना देव रडता म्हणटा देखूनच गर्व आनी अहंकार कोटी साल आनी फटकिरें तोंड पळया कोटी साल कोटेपण आदार जियोवचें कोटी जिनी जियोवचें कोटी साल खंयच्या तरेचे कोटी ती साल जावन ती साल कोटी आसल्यार ती कोटी साल आनी फटकीरपणाचें कळ्ळें फटकीरपणाचें तोंड म्हळ्यार फोटी मारचें उठुल्ल्या बसल्याक फोटी मारचें आनी फोटी मारनच दीस काडचें फोटी मारनच कितें करचें दीस काडचें फोटी मान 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 मागीर तें वयचेंच जाता फोटीचो बापूय कोण देव सर ताका बरें नांव दिलो बापूय खंयचो तो फोटीचो बापूय तो जावन आसा मोगाचें देखून कित्याक हें देव मुखार वास तोंड हांचो हांव द्वेश करता पळया हांगा कितें सकड बरें येयलां हांचो हांव द्वेश करता म्हणटा देवाचें उतर कित्याक हें आसल्यार आमकां वयर वचूंक जाता गे हें सगळें काणून जायना मोगाचें कित्याक देव हांगाच हाचो द्वेश करता म्हणटा देवाचें उतर कित्याक म्हळ्यार आमचो देव पवित्र मोगाचें कितें जावन आसा आमचो देव पवित्र परिशुद्ध तो जावन आसा तो नितळ तो जावन आसा मोगाचें देखून वायट तो कांटाळटा वायट ताका पसंद ना वायट ताका बरें लागता गे देवाक वायट असो देव मोग करता गे देव वायट असो देव मोग करिना कित्याक किर्तनकार म्हणटा पळया कितें सांगता किर्तन अध्याय 5 ओळ 4 आनी 5 आमी काडया साम 5 वर्स 4 to 5 किर्तनकार दावीद कितें म्हणटा पळया कित्याक वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय पळया वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय आमचो देव वायट असो बिलकुल मोग करिना वायट ताका पसंदच ना वायट तो कांटाळटा वायट तो द्वेश करता खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना
आसरो मोगोचनो जर तर मोगोचनो आमी कोटी जिनी जिवन आसांव तर मोगोचनो कोटेपणांतच आमी बुडल्याव तर कोटेपणांच आमी आदार आसांव तर मोगोचनो पूण देवाचें उतार आमकां सांगता कोट्या मनशांक आमच्या देवा तें आसरो नांक देवा तें आसरो देव कितें वेंगोंक सोडिना पळया आतां सांगचें जाल्यार एक पूत एक बापूय चिंत्या एक बापूय आसा एक पूत आसा पूत चिखलांत गोबरांत खेळणंत आसा बापूय आपिसाक बाई सरला म्हण चिंत्या बरें उस्तूर घालून न्हेसून आपिसाक बाई सरला न्ही आनी पूत चिखलांत खेळून आसा आनी पूत बापूयक पळयल्या कुडल्या तक्षणात धांवून येता आनी तो सगळो मेळो जाला खंयच्यान उबरान तो आसा मातयेन तो आसा तो फुल्ल सगळो कितें जाला तो मेळो जाला आनी बापूय बरें उस्तूर घालून ताच्या लागीं आसा तो पुताक बापूयक पळयल्ल्या कुडले पूत धांवून येता आनी पटलून धरूंक तो पळयता बापूय ताका सोडटा गी बापूय ताका सोडिना कितें करता बापूय ताका वस पयल्ले नितळ जावन ये पयल्ले न्हांवन ये उपरांत हांव तुका पटलून धरता म्हणटा मोगोचनो तेच बरी मोगोचनो कोटी जिनी जिवन आज हांव आनी तूं आसा जाल्यार आमी कोटी जिनेंतच आसांव जाल्यार आनी कोट्यापणांतच आमी लळटाव जाल्यार मोगोचनो आमी देवा तशें गेल्यार देव आमकां वेंगेवन धरिना देव आमकां पटलून धरिना जेन्ना तें कोट्यापण सांडून देवा तें आमी परतात जाल्यार पाटी परतात जाल्यार नांवून सगळें येता ताच्या उतरां मुखांतर आमी नितळ जाता जाल्यार त्या दाळा देव आमकां पटलून धरता गे ना खंडीत पटलून तो आमकां धरता मोगोचनो वेचीक पूत कितें जालो आमी आयकलां न्ही वेचीक पुता विशयांत आमी आयकलां कितलें कोटेपण ताणें आदारलें पळया तो कितलें कोटेपण आदारलें रे देवान ताका सांडलो गे पळया तस्स कोटेपणांत तस्सो तो मुखार गेल्लो जाल्यार देव ताका सांडतो आसलो गे ना तशेंच तो मुखार गेल्लो जाल्यार वय सांडतो आसलो देवाचो सांगात तो सोडटा आसलो न्ही पूण ताणें कितें केलें परत तो पाटी आयलो देवाक तो वळखालो मोगोचनो पळया बापूय ताका राखून रावलो म्हणटा देवाचें उतार न्ही तो येवन धांवून कोण धांवून आयलो बापूय धांवून आयलो म्हणटा देवाचें उतार आमी चीत दिवन आसल्यार पळया तेच बरी मोगोचनो हांव खोटो म्हाका देव वळखना म्हाका देव पटलून धरिना म्हाका देव पयस करता म्हण आमी चिंतून आमच्या कोटेपणांत आमी बुडता तर आमकां खंडीत देव पयस करता मोगोचनो बदलाक आमचें कोटेपण सांडून मोगोचनो आमी देवा तें येता तर देव आमकां आरवन आमकां धरता देखून देव सांगता यो कोटो देव सांगती हांव कांटाळटा आसरो ना मुखार 5वी वळ गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्या मुखार रावोंक सकना दुराचारांचो तूं द्वेश करताय पळया गर्विश्ट मनीस देवाच्या कितें कोणाच्या दोळ्या मुखार तुज्या दोळ्या मुखार रावोंक सकना म्हणटा दुराचारांचो तूं कितें करताय द्वेश करताय मोगोचनो असल्यांचो देव द्वेश करता असल्यांचो देव द्वेश करता एका काळार आमचोय देवान द्वेश केला जावं पुरो असल्या कोटेपणांत आमी ह्या कोटेपणांत आसलो आमी ह्या वायटांत आसलो पूण जाल्यार द्वेश केल्यार देवान सांडलो गी देव सांडिना देव सांड परत पाटी आयिल्ल्या वेळार तो आमकां आर स्विकार करता मोगोचनो तितलेंच न्ही तांतूच किर्तन 9:7 वळू 10 कितें सांगता पळया साम 97 वर्स 10 तें कितें करता तें कितें सांगता पळया सर्वेस्पर कोण असो मोग करता खंय पळया जी वायट असो द्वेश करता जी कोण आसात पळय ती वायट असो द्वेश करता तांचो सर्वेस्पर मोग करता पळया मोगाचनो केदाळा हे वायट आमी सांडटा तर त्या कोण आमचो मोग करूंक सुरू करता देव आमचो मोग करूंक सुरू करता मोगाचनो पळया जी वायट असो द्वेश करतात वायटांत पयशे येतात ती तांचो सर्वेस्पर मोग करता मोगाचनो पळया देखून वायट देवाच्या आमोस प्रवाद्यान आमकां वाचूंक मेळटा वायट पयस करा आनी बरें आदारा म्हणटा कित्याक वायट कितें म्हणटा देव वायट पयस करा आनी कितें करीचें आमी बरें आदार जिवंक आमकां सांगता मोगाचनो देखून हांगा पळया दावीद राय किर्तनकार दावीद कसो सांगता एक आदर्श राय कितें ताच्या किर्तनांत तो कितें बरयता पळया कसल्या जिविताच्या वाटेन तो चलतालो खंय साम 101 वर्स 2 to 3 आमी काडया किर्तन 101 2 तावन 3 पर्यंत आमी वाचया निष्कळंक जिविताचे वाटेन हांव चलत आसतलो पळया मोगाचनो दावीद राय सांगता हांगा खंयच्या वाटेन ते चलत आसतलो खंय तो निष्कळंक जिविताच्या वाटेन म्हळ्यार सारके वाटेन हांव कितें करतलो चलत आसतलो म्हणटा पळया मोगाचनो आज हांव आनी तूं ह्या निष्कळंक जिविताच्या वाटेन हांवें आनी तुवें चला जाल्यार पयलीं आमी कितें करूंक आसा देवाच्या उतराक आमी लक्ष दिवंक आसा मोगाचनो हर एक दिसा हर एक घडी देवाच्या उतराक आमी कितें दिवंक आसा
देवाच्या उतरांक आमी लक्ष दिवंक आसा देवाच्या उतरांक आमी चित दिवंक आसा देवाचें उतार आमी कान दिवन तें आयकूंक आसा मोगाचें त्या दळा मात्र हे उतार आमकां निश्कळक जिणेची जिविताची वाट दाखयता ना देवाचें उतार आमकां जिविताची वाट दाखयता ना जिविताची वाट दाखयता मोगाचें कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतारी सांगता जांची साल निर्दोशी आनी कोण दर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्र पाळटात ती भागी म्हणटा देवाचे उतार पळया मोगाचें कोणाची साल निर्दोशी आसा निर्दोश आसा तांची ती बागी जावन आसत म्हणटा देवाचें उतार निश्कळंक जिविताच्या वाटेन हांव चलतलो केन्ना तूं म्हाका मेळोंक येतलोय पळया केन्ना म्हाका तूं मेळोंक येतलोय निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलो पळया निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलो म्हणटा पळया मोगाचें देवाक आमचें कसलें काळीज जाय निर्मळ काळीज जाय देव केदाळ म्हणटा सांगता न्ही पुता म्हजें तूं म्हाका तुजें काळीज म्हाका दी म्हणटा देवाक जाय आमचें निर्मळ काळीज मोगाचें कित्याक त्या निर्मळ काळजान तो देव बिडार करूंक आशेता मोगाचें दावीद राय म्हणटा न्ही एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी एक नवो थीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल म्हणटा मोगाचें कित्याक देवाक जाय आमचें काळीज मोगाचें दुसरें देव कांयच अशें ना तूं बायलांतल्यान कितलोय मेळो जा बायलांतल्यान तुका कोणी काले म्हळ्यार व्हडणी कांय परवा ना कित्याक देव भायलें रूप पळयना देवान पळोवचें भितर रूप तूं काळो आसाय तूं विद्रूप आसाय तूं पळोवंक तितलो सोबीत नाय न्ही पळया आतां कोणी आतां आमच्या भुरग्यांक सुद्दां धरया आतां म्हजो भुरगो विद्रूप कालें बरो ना सोबीत ना बारीक आसा कोणी काले म्हणा जाल्यार लोक ताका म्हणूंक पुरो न्ही तो कालें तो अस्कत जाला तो बारीक तो म्हणूंक पुरो न्ही पूण ताच्या आवयक ताच्या बापायक तो बरो वैगी न्ही तो कसोय आसूं दी पूण ताच्या बापायक बरोच न्ही तो खंयच्याय तो पळोवंक सोबीत नासल्यार म्हण पूण ताच्या बापायक तो सोबीतच मोगाचें न्हू पूण ताच्या आवय ताच्या बापायक सोबीत देखून लोक आमकां कोणाय विशयान जायते जाणांक आमकां केडोंक पुरो तूं लांब आसाय तूं कालें मोठो जालाय मोठी जाल्याय आमी कांय टेन्शन करचें गरज तांकां तांच्या दिश्टीन तें दिसूंक पुरो आमकां कांय परवा ना लोकांच्या दिश्टीन आमकां कोणी काले म्हळ्यार आमकां कांय परवा ना पूण ताच्या दिश्टीन आमी मोठो जाल्यार बारीक जाल्यार कांय फरक आसा ना ताणें पळोवचें कितें काळीज आमी कितलोय मोठो कितलोय बारीक कितलो गरज काळीज नितळ आसल्यार पुरो की ना देवाच्या दिश्टीन आमकां पुरो बायलांच्या दिश्टीन ताका कितें जाय बरें जाय न्ही ऑफिसान काम येता जाल्यार बरो दिंड जाय न्ही बरो शिकल्लो जाय बरो शिकपी जाय न्ही पळया पूण जेजूच्या दिश्टीन बरें पळया आतां जेजूचे शिस्त धरया पळया थोड्यान M.Com केला थोड्यान डिग्री काडा तो लॉ केला थोडे केला गे जेजूच्या शिश्यांनी केला गे कोणी काय करूं ना न्ही आतां आमी पळोवचें जाल्यार आतां खंयच्या व्हडल्या ऑफिसाक आमी येचे जाल्यार बरें शिकल्ले कितलो एक्सपिरियन्स आसा तुका कितलो एक्सपिरियन्स आसा आनी ताची पर्सनॅलिटी पळयता चेडो जाल्यार ताची पर्सनॅलिटी पळयता तो कितलो हायट आसा कसो आसा बारीक आसा गे मोठो आसा गे पुरा पळयता आमच्या कंपनीक तो योग्य गी सूक्त गी व्हडली जाण मागीर आमच्या कंपनीचो सोडून व्हरतलो गी म्हणून एक सगळें पळय बायोडाटा पळयतात ना गी ना कितलो वर्सां एक्सपिरियन्स आसा गे म्हणून पळय जेजूच्या शिसांक जेजून पळयलें गे कितलो एक्सपिरियन्स कितलो शिकला म्हण मासली पाकतेले मग लग्गी येताना मासली पाकतेले कितें येतात घाण येतात गे ना पळय एक मोगोर तो लग्गी बसल्यार आमकां कितें जाता एक घाण येता जाल्यार मासली आमी खाता गे ना घाण आयल्यार मासली आमकां जाय मासली आमकां पूण जेजून तशें चिंतलें गे जेजून ना मोगाचें जेजू पळय शिकप नाटलेलें म्हणटा मुखार आमकां धर्मदत्ताच्या कृत्यान आमकां वाचूंक मेळटा शिकप नाटलें जाल्यार ते कितें करताले धैर्यान ते उलयताले आमकां गोत्ता आमचे सेवक पळया शिकल्यात ना न्ही जाल्यार कोणाच्या प्रेरणान उलयता कोण दिता बळ उलोवंक पवित्र आत्मो देवाचे आमकां कितें दिता दय दिता देखून उडो सांगलें म्हाका बळ दितलो समें आमी सर संगती करूंक साध्य म्हणटा मोगाचें देखून देवाक जाय म्हजें आनी तुजें काळीज वांकडे काळीज देवाक नाका काय वांकड्या काळजाच्या मनशांक देव कांटाळटा म्हणटा कितें करता वांकड्या काळजाच्या मनशांक देव कांटाळटा पूण जो कोणाची साल निर्दोशी आसा तो देवाक प्रसन्न करता काय कोणाची साल निर्दोश आसा तो कितें करता पळया वांकड्या सालीचो मनीस देव ताका कांटाळटा आनी कोण निर्दोशीत आसा तो कितें करता देवाक तो देवाक प्रसन्न करता देखून देवान आमकां कांटाळेचें करीजे गी आमी देवाक प्रसन्न जावचे बरें करीजे पळया देवा जाय जाल्यार वाचया आमी मुणयो चॅप्टर 11 वर्स 20 मुणयो अध्याय 11 ओळ 20 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 11 वर्स 20
वांगड्या काळजाच्या मनशाक सर्वेस पोर कांटाळता. पळया वांकड्या काळजाच्या मनशा. वांकड्या म्हळ्यार आमच्या काळजांत कोटेपण वायट जर बरोवन आसा जाल्यार राग मोसूर आमी आयकलें न्ही, गर्व अहंकार हें सगळें आमच्या काळजांत बरोवन दवरलां जाल्यार मोगाचें न्हू असलें काळीज देवाक मानवाना. देखूनच दावीद एका काळार सुकून पडुल्लो. देखून तो म्हणटा आतां म्हाका नितळ काळीज दी, म्हजें काळीज आतां नितळ ना. मागीर उपरांत अन्य किर्तनां जायत्यो किर्तनांत तो म्हणटा हांव आतां नितळ जाला, हांव आतां नितळ जाला. खंयच्यान नितळ? भायर न्हांवन गे ना, भितर तावन न्ही. भितर तावन हांव नितळ जालां. देखूनच वांकड्या काळजाच्या मनशांक वास वांगड्या काळजाच्या मनशांक सर्वेस पोर कांटाळता. निर्दोष सालीच्या मनशांक ताका प्रसन्न करतात. निर्दोष सालीचे मनशां कोणाक प्रसन्न करतात काय? सर्वेस्परा देवाक प्रसन्न करतात म्हणटा. आतां पाटी ओडो आयिल्लो न्हू तूं किर्तन 101 101 ओल्ड 3 वास आतां. कसलीच वायट तांतू आसा न्ही. कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना. पळय दावीद राय म्हणटा मोगाचें न्हू, कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरचो ना. वायट करतल्याक हांव कांटाळता. पळय मोगाचें न्हू, वायट करतल्याक कितें करता की तो कांटाळता म्हणटा. ते म्हाका आकर्शीत जायना. पळया ते म्हाका कोणी आकर्शीत जायना. तो मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत ते पळया आमी आतां देवाची भुरगीं, आमी आतां देवाक वळखल्या. आतां पळय धाकल्याक सांगचें जाल्यार वायट करतलो कोणी आसा जाल्यार ह्या वायट करतल्याची आमी आतां करना. आमी धाकल्याक सांगचें आतां आमी वायट करतल्याची इश्टागात आमी करता जाल्यार ह्या ताच्या सांगात आमी बरसातांव तर जाल्यार मोगाचें न्हू आमी ताच्या थंयच आसता जाल्यार आतां ताची साल आमकां बदलाता गे ना. ताच्या थंयच आसल्यार न्ही ताची साल आमकां इल्लीशी बदलूंक सुरू जाता. कित्याक म्हळ्यार तो म्हणटा आतां हांव पियेना न्ही, हांव पियेना, बिडी ओडिना, सिगरेट ओडिना, व्याभिचार करिना, आतां कांय करिना. आतां मनशे धाकल्याक आतां तो कितें करता? इल्ले पेग न्ही, एक बियर. कितें म्हणटा तो? कांय जायना एक बियर म्हणटा न्ही. ताच्या सांगत आसा तो खंय गेलो ताका आपूण उरता, कांय जायना. तो बसून आसता. पयलें कितें करता तो? ताच्या सांगत आसता तो बसून आसता. म्हाका नाका म्हण तो म्हणटा. आनी क्रमेण कांय जायना पिये म्हणटना एक ग्लास तो कितें करता? ताका फोर्स करता. आनी तो कितें करता? दाक्षिणेक तो पियेता. आनी एक बिडी, एक सिगरेट, कांय जायना. एक सिगरेट वचून कितें जाता? दाक्षिणेक तो किता बिडी सिगरेट आनी कितें करता? सगळें वायट तो आदारता गे ना. सगळें वायट तो आदारता मोगाचें न्हू. देखूनच वायट सालीच्या मनशांक दावीद कितें करता काय? पयस करता. देखून पाद्राबानी सांगला न्ही बीट हॅबीट आनी हॅबीट ती कितें जाता? ती संवय जाता मोगाचें न्हू. ती संवय जाता. देखूनच वायट करतलो आमी देवाची भुरगीं. हांवें सांगून हांवें देवाच्या पयलें कोणी आसा जाल्यार दाखलो दिलो. आमी देवाची भुरगीं तशें करूंक वचनात. वायट आसा म्हूण वायट असो सांगात कितेंय ताका वायट आसा म्हूण सांगल्यार खंयचेय ते जावन थोड्यांक ड्रग्स स्टिरॉयड्स काणकोणच्या जायते न्ही वायट चटाक ते बली जाल्यात मोगाचें न्हू. देखून तांकां कितें आमकां ती माहीत कळ्ळ्या उपरांत वो मनीस असलो म्हणल्यार आमी तांच्या कितें करूंक आसा? पयस करूंक आसा मोगाचें न्हू. साध्य जाल्यार तांच्या पासून आमी मागाजे गरजेचें मोगाचें न्हू. गरजेचें एक आत्मो आमी बचाव करी जाय मोगाचें न्हू. कित्याक देव मागणें आयकता गे ना. खंडीत देव मागणें आयकता मोगाचें न्हू. ओल्ड ब्रदर बाबांनी सांगलें न्ही जंकां दया दाखोवंक खोशी आसा तांकां हांव दया दाखयतलो. जांची काकुळट करूंक म्हाका खोशी आसा तांची काकुळट हांव करतलो. खंडीत तो करतलो मोगाचें न्हू. कितलोय खोटो जा, कितलोय तूं मेळ्या आदार न्हू जी एक दीस तुजें एनकावंटर तो आत्मीक एनकावंटर करतलोच तो. पावलो पळया मोगाचें न्ही. तूं पळोवंक गेल्यार मनशाच्या दिश्टीन तो खोटो न्ही कठोर न्ही. कोणी पळयल्यार ताका पात्रांत जिवीशें मारया म्हण ताका फील जातालें गे ना. सगळ्यांक बायलांक सयत पळयतना भुरग्यांक ल्हानशा भुरग्यांक सयत पळय नासतना दया दक्ष नासतना वण सरसरी वण हाडन खंय व्हरतलो? बंदेंत व्हरतलो. तसल्या मनशाक आमच्या दोळ्या मुखार पळयल्यार आमकां कितें फील जाता न्ही? असलो मनीस न्ही कसलो कठोर मनीस न्ही हाका कित्याक देवान वाचूंक सोडलां म्हण असलें फील आमकां भोगता गे ना. पूण पळया देवाची चिंतनांच दुसरीच मोगाचें न्हू. त्या काळार जायते आशिल्ले शिकपी पूण पावलो कोणाक त्या जेसूच्या त्या काळार नित्यवंत आशिल्ले गे ना. बरे भक्तिवंती आशिल्ले पूण देव कित्याक सकात विसरून काडटा? कित्याक विसरून काडटा? पळया मोगाचें न्हू. ताच्या मुखांतरी देवाची महिमा परगट जायचे मोगाचें न्हू. तो कसलो आसो आज देवान म्हाका कशें केलां म्हूण ताच्या मुखांतर मोगाचें न्हू. पळया आज ताणें इतली पत्रां ताणें बरयल्यांत जाल्यार मोगाचें न्हू. आज तो काली बंदेंत नातलो जाल्यार काली सांगून गेल्लो जाल्यार ही पत्रां आमकां बरोवंक आयकूंक मेळटी गी.
आता तो बंदेन तासल्या वरवीं न्ही ताणें पत्रां आमकां ही बरोवंक मेळ्ळां न्ही आतां कोली देवाचें उतर तो परगट तो करून गेल्लो जाल्यार बंदेन आसलो ही पत्रां बरयतालो की ना एक एका पवित्र सभेक वचून एक पत्रां तो बरयता आसलो मगो न्ही कितें शिकोवन तो परगट करता आसलो पूण देवान पळय करचें सगळें बरें कित्याक ताका बंदेन घालो ह्या पत्रां ही पत्रां आजुनूय आसात की ना ही पत्रां पळया मोगाच्यानो तो धर्मदूत पळया धर्मदूत म्हणलें नांव ताका मेळ्ळां जाल्यार तो म्हणटा धर्मदूत म्हणलें नांव म्हाका योग्यच न्हय म्हूण तो म्हणटा पळया 12 पत्रां ताणें बरयल्यां तो पळय आमकां कळीत आसा ताणें काडिल्ले कश्ट न्ही कितले मार ताणें केल्यात रोतांनी मार केल्यात आनी ताचें कितें तारूं एक दीस आनी एक रात उदकांत ताणें बुडलां आनी कितल्या भावांत हांव ताका विरोध न्ही ताच्या आवरांत हांव कितें कितें सकट आयलां आवर आयलां आनी ताच्या भाव सुद्दां ताका विरोध जाला देश ताका सगळो विरोध जाला म्हणून जाल्यारय पळया मगो इतले मार ताणें एक दीस ताका फातरान जी विशय मारलो तो मेला म्हणून सोडून तूं गेल्या मोगाच्यान पळया ताका फातरान जी मेला पूण पळया देवान ताका कशें ताका उठयलां पळया इतले कश्ट काडन ही पत्रां ताणें बरयल्यां मोगाच्यान पळया आज ही पत्रां आमकां वाचूंक मेळटात गी ना हाचे वरवीं आज आमी जिवीत जोडटा गी ना कोणाक तो साक्ष दिवन बरयता हें सगळें जेजू क्रिस्ताक मोगाच्यान हरी एकल्यानी मोगाच्यान जेजू क्रिस्ताक वळखा जाय हरी एकल्यानी जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची पदवी बोगा जाय म्हण ताची आशा कोणाची आशा सा पावलोची आशा जावन आसली मोगाच्यान देखूनच पळय आज आमी हें पत्रां ताचें वाचून जिवीत आमी जोडूंक शकता गी ना पळया मोगाच्यान आमचो आत्मो गोडसाण जाता गी ना पळया आतां दाखल्याक सांगचें जाल्यार मोवाची पोळी मोव बांदता तांकां खावंक मेळटा गे खंय येता मोव कोण खाता कश्ट खंय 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 वचून आसल्या कडेन वचून सगळी मोवाची पोळी ती बांदता पूण मोव खाता गे ते कोण खाता आमी खाता न्ही तशें बरें मोगाच्यान सा पावलोन काडिल्ले कश्ट कितले आसतात पूण आमकां मोवाची पोळी आमकां हातान दिल्या गी ना आत्म्याक गोडसाण आमकां जाता गी ना हेंच मोगाच्यान हे कितले तर आमी कितले ह्या देवाच्या उतराक मान दिजे कितले ह्या देवाच्या उतराक हांवें आनी तुवें गौरव दिजे महत्व आमी दिजे मोगाच्यान जायते पटी आमी विसरता आमकां कळीत ना देवाच्या उतरांत आमी पळोवंक गेले देवाची सा पावलो सांगता हे मनशान बरयल्लें न्हय म्हणटा तो कोणी मनशांनी तें बरोवंक ना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक जावन आसा जायत्या जाणांक चिंतापी भोगूंक पुरो हे मनशांनी बरयल्लो बूक म्हण ना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लो बूक तो म्हणटा मोगाच्यान देखूनच तो कितें करता देखूनच हांवें सांगलें वायट साल आमी जर तर आमी वायट साली थंय बसला तर कोण आमकां ती साल आमकां येता गी ना आमकां साल ती बदलोवंक शकता हांव देखून आतां पळया एक बरो तुजो पूत आसा आनी पुताक तुवें बरें शिकयलें बरो आसा उपरांत कितें अनिवार्य ताका शिकपा खातीर थंय वचचें पडटा न्ही कित्याक पळय आतां गलीज जाल्यार थंय वायट भुरगीं आसल्यार कितें जाता ताची वायट साल पाड जाता गी ना पूण देवाच्या उतरान तो आसल्यार देवाचें उतार ताका कळीत आसल्यार थंय तो सुखारी करता गी ना कितें करता देवाचे उतार आमकां तिदविता मोगाच्यान आमकां कळीत ना आमी वायट जिणे देव वायट कांटाळटा हे वायटांतल्यान हांव पयस वसाचें जाल्यार आमकां एकच सोल्युशन कितें देवाचें उतार मोगाच्यान तेन्ना कितले आमी देवाचें उतार आयकता हांव आनी तो संदर्भ ती परिस्थिती येताना आमी तें उतार आमकां जागयता आमच्या काळजान तें बाळगोवन दवरूंक आसा उतार न्ही खंय बाळगोवन दवरूंक आमच्या काळजान पाद्र्या नोडो सांगलें न्ही कित्याक आमच्या काळजान तें बाळगोवन दवरूंक आसा मोगाच्यान जेन्ना आमी वायटान पडटा मोगाच्यान तें उतार आमकां आदार दिता आनी तें उतार आमकां कितें करता तें उतार आमकां शिकयता बरें न्ही हें वायट हें बरें न्ही हें वायट हें बरें ह्या वाटेन वच म्हण आमकां आमच्या अंतस्करणाची कांतवणी आमकां जाता मोगाच्यान देवाचें उतार आमचें तें आसा जाल्यार देखूनच हांगा आमकां सांगता कितें म्हणून 3 वळ वास कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार परत ते वास कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना कित्याक तो बरो जाणा वायटाचो देव द्वेश करता वायट देव कांटाळटा म्हण तो बरो जाणा वायट करतल्याक हांव कांटाळटा ते म्हाका आकर्शीत जायना मोगाच्यान देखून तांच्या सांगता आमी आसल्यार आमी आमचें जिवीत आमी मेळिल्लें जिवीत आमी वगडयता मोगाच्यान आमी नासाची वाट धरता देखून जेजून कितलें बरें करून सांगलां गो तें पथकाचो संदर्भ सुकयसे म्हण कितें सांगलां जेजून खंय आमी पथकाक पडचो संदर्भ तो आसा गी तो आमकां सुकोवंक सांगला जेजून जायते पटी आमकां जायते कडेन पथकाचो संदर्भ आसता देखून जेजू आज आमकां सांगता तो संदर्भ हांवें आनी तुवें आमी चुकोवंक आसा मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार एकलो कोणी तो जावं दी कोणायक एकल्या पथकाक पडूंक तो कारण जाता जाल्यार जेजू कितें सांगता ताच्या गोमट्याक एक जल्ले फातर बांदिजे आनी दर्यांत उडयजे म्हणटा गे कोणसो फातर दांत्याचो फातर बांदिजे खंय पळय आमी वाचया तें जाय जाल्यार लूक चॅप्टर 17 वर्स 1 to 3 लुकाचो शुभ वर्तमान
अध्याय 17 ओळ 1-3 आमी काडया. जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, मनशाक पातकान पडचे संदर्भ सदांच आसात. पळया एक दीस न्ही, जेजू सांगता मनशांक पातकान पडचे संदर्भ सदांच आसात म्हणटा. हर एक घडी पातकान पडचो संदर्भ आसा मोगाच्यान देखून जेजू हांगा स्पश्ट सांगता सदांच आसात. पूण ज्या मनशा वरवीं ते येतात ताका हाय काटा. ज्या मनशा वरवीं ते येता ताका हाय काटा. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता सदांच आसात. कित्याक म्हळ्यार वडोलो हांवें सांगलें संवसाराचो अधिपती कोण? गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचें म्हूण तो सोदून भोवून आसा. देखून त्या मनशाक कटा. ह्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातकाक कारण जावचे प्रास तसल्या मनशाक गोमटेक एक दांत्याचो फातर बांदून ताका दर्यांत उडयल्यार ताका चड बरें असलें. दांत्याचो फातर बांदून ताका दर्यांत उडयल्यार चड बरें आसलें. दांत्याचो फातर म्हळ्यार कितें? वाटचो घटना पयले परा न्ही पयले परा कितें वाडटलें अशें पयल्याच्या परा घटना कशें आसलो असो आसलो न्ही. पीठ वांटूंक या कितें आसल्यार तो कितलो जड आसा की ना. ताच्या गोमट्याक कशी जाय ताची गोमटी ती दर्याच्या गुंडायेन जल्माक ताणें वयर येवं नजो थंयच. कित्याक म्हळ्यार तितलें देव खांटाळटा मोगाचें. पातकां वडोले सांगलें पातकाक देव कितें करता? पातकां देव तो खांटाळटा म्हणटा. देखून देवाचें उतर देखून आमी कितें करी जाय खंय. आतां पळया जेजू कितें सांगता मुखली वळ. तुमी मात्र सत्रायेन रावा. देवाचें उतार आज आमकां सत्राय दिता मोगाचें. देवाचें उतार आमकां कितें दिता? आमकां सत्राय दिता. देखून पळया आज देवाचें उतार आमकां कितें करता? सत्राय दिता. आनी तितलेंच न्ही देखून आमी आतां कितें करूंक जाय? तुजो भाव सूख करीत जाल्यार वणना नाका वणना तें आमी आतां कितें करूंक जाय? इतल्या वायटांत आमकां देवाचें उतार सत्राय दिता आसतना आमी चुकून पडलेल्या वेळार कितें करूंक जाय? आमी देवा लागीं मागोवंक बोगसाणें आमी मागोवंक जाय मोगाचें. देखून पाद्राबाने कांतारे बरयला न्ही वायट करूंक का बुरशें आयकूंक नाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी तुजे परगट करूंक करपा दी जेजू. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्तो को म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदां सिरो. हातांक म्हज्या बोळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कोडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका. हाताक म्हज्या बोळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जणवाय दी म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जणवाय दी म्हाका. पळया मोगाचें देखून पदकान पडचे संदर्भ सदांच आसात. देखून हांगा पाद्राबे म्हणटाने बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी तूं म्हाका. पदकान पडचे संदर्भ सदांच आसात. देखून आमी बरें करूंक हर एक दिसा कितें करूंक जाय? आमी वावरूंक जाय मोगाचें उजवाड दिवंक जाय म्हूण आमी कितें करूंक आसा? आमी मागोवंक आसा. बरें करूंक जर तर ताचो उजवाड आमकां मेळना जाल्यार आमचें तें बरें करूंक जाता गे? बिलकूल आमचें तें बरें करूंक जायना. आमी उडोली सांगलें जेजू आमच्या जिवितांत येवना जर तर ना जाल्यार ह्या जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्विकार करिना जाल्यार मोगाचें खंडीत आमकां बरें करूंक जायना. बरें करूंक जायना कित्याक न्ही जेजूस आमचें तें ना जाल्यार कशें बरें करचें न्ही. देखूनच पदकान पडचो संदर्भ सदांच आसा म्हणटा जेजू. देखूनच तर आमी सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार कितें? वायटाचो द्वेश करचो, वायटाक आमी पाठ करचें, वायटांत आवन आमी पयस रावचें, वायट पळण आमी धांवचें मोगाचें. वायट आमी सांडचें जावन आसा. वायट आमी जाता तितलें आमी आमकां कळीत नासलें पयलें तें वायट म्हणून. आतां आमकां देवाचें उतर आमकां वायट कळ्ळां की ना? आतां आमकां कळ्ळां बरें खंयचें वायट खंयचें म्हण सगळें देवाचें उतर आमकां देवाचें उतर आमकां शिकयता मोगाचें. देखूनच पावलू पळया कुरीन घरां बरयल्ल्या पत्रांत सांगता फटवून पडनाकात म्हणटा. कित्याक
तांचो सांगात केल्ल्या वरवीं कितें जाता की पळय सांग पावलो म्हणटा कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राक आमी या अध्याय 15 ओळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 4 पर्यंत आमी काडया. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 33 to 34. फटवून पडा नाकात वायट सांगत्या वरवीं बरी साल पाड जाता. पळय उडोवली हांवें सांगलें न्ही फटवून पडा नाकात म्हणटा जायते पट आमी फटवून पडटा मगो जेन्ना आमकां कळीत नासतनाच आमी फटवून पडटा पूण देवाचें उतर आमकां जागयता म्हणटा. पळय देखून हांवें सांगलें देवाचें उतर आमकां कितलें बरें करून आमकां सत्राय बरी जिणी जिवंक मोगाचें न्हू. देवाचें उतर आमकां कितलें प्रेरण दिता की ना. कितलें प्रेरण आमकां दिता मोगाचें न्हू देवाचें उतर. कितलें देवाचें उतर आमकां उत्तेजन दिता बरी जिणी जिवंक. पळय देवाचें उतर आमकां कितलें देवाक कळीत आसा. हें सगळें तूं फटवून पडताय म्हाका तुवें थंय येवंक जाय थंय येजय जाल्यार तुवें हांगा कितें करीचें ही सत्राय हांवें तुवें स्विकार करूंक जाय. देखून फटवून पडनाका ते देव सांगता तेच्या उतरा मुखार म्हाका आनी तुका कित्याक वायट सांगात्या वरवीं बरी साल ताची पाड जाता मोगाचें. देखून दावीद राय सांगता न्ही जो मनीस कितें सांगता तो कीर्तन एकांत जो मनीस वाईट सांगत ते वाचून काडया कीर्तन 1 ते ओळ आमी वाचया. साम जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे जालां कीर्तन 1 ओळ 1 काडया. साम वर्स 1 अध्याय 1 ओळ 1. जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलाना पातक्याची वाट धरिना पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसाना अधर्म्या सांगता बसाना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी. तो मनीस बागी. पळय दावीद राय पयलेंच सांगता जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना अधर्म्य सांगता बसाना आनी तो कोण सर्वेस्पराच्या उतरांचेर ज्ञान करता नियाळ करता न्ही तो मनीस सदांच भागी म्हणटा मोगाचें न्हू देवाचें उतार. कित्याक बऱ्या साले वरवीं वायट कितें जाता आमी वडल वाचलें न्ही बऱ्या सांगाता वायट सांगात्या वरवीं बरी साल कितें जाता पाड जाता म्हणटा देवाचें उतार. देखून पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार आमी कोणाक भिवून चला जे की पळया द्वितीय नियम देवाच्या भिरांतीची सता कितें म्हण आमी पळया. द्वितीय नियम चॅप्टर 6 वर्स 13 डिट्रॉनॉमी अध्याय 6 द्वितीय नियम अध्याय 6 ओळ 13 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 13. सर्वेस्परा तुज्या देवाक भिवून चल ताची सेवा कर आनी ताच्या नांवान सपूत घे. पळया सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं भिवून चल आनी कितें ताची सेवा कर आनी ताच्या नांवान सपूत घे. आनी ताच्या नांवान सपूत घे म्हणटा. पळया हें उतार आमी वाचता आसतना आमकां नव्या आसतल्यांत आमकां कितें हें उतार कोणाक सांगलें. आतां हें उतार आमी आयकलें आतां आसतलें हें उतार नव्या आसतल्याक आमी येता आसतना हें उतार कोणाक सांगलें. कोणें सांगलें सैतानाक कोणें सांगलें जेजूक सांगल्लें उतार हें जावन आसा मोगाचें न्हू न्ही. कित्याक सैतान जेजूक नाडूंक आयिल्लो सैतान जेजूक नाडतालो मोगाचें न्हू. देखून तो कितें करता सैतान जेजूक एक उबार पर्वतार दोंगराचेर आपोवन व्हरता सगळो संवसार जेजूक दाखयता आनी तांचो आसलें वैभव सगळें जेजूक दाखयता आनी तो म्हणटा तूं म्हाका नमस्कार करची जाल्यार ह्यो सगळें हांव तुका दितलो. दिता गे तो तो 40 न्हू 14 तो बापय 14 तो बापय जावन आसा मोगाचें न्हू. देखून ताका जेजू पळय देखून ताका जेजू कितें जाप दिता पळय जेजू कितें जाप दिता आमी वाचया ती ओळ वाचया आमी. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10 मॅथ्यू वाचो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 10 कितें सांगता पळया. तेदवा जेजून म्हळें सल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. पळया पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. आत्तां आमी वाचलें डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6:13 जेजू तेंचो उतार ताका सांगता. आत्तां वाचलें डिट्रॉनॉमी 6:13 जेजू तेंचो उतार ताका सांगता सल हांगासो सैताना आनी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर. पळया मोगाचें न्हू आराधनाक तो मात्र योग्य आराधनाक बाप मात्र योग्य मोगाचें न्हू आराधनाक पूत मात्र योग्य. बापाक पुताक सोडल्यार मोगाचें न्हू खंयच्याय विनाशी मनशांक जावं दी विनाशी वस्तूंक जावं दी आमी आराधन करूंक नजो मोगाचें न्हू. तो मात्र ताका एकल्याक मात्र तूं आराधन कांतार आसा न्ही आराधन करता बापा
आराधन कर क्रिस्ता आराधन कर पवित्रत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा. अन्य कंतर असा बापा तुका आराधन करता कालते पोणी तुका ना वाटता बापा तुका सदांच दिन वाचता बापा तुका आराधन करता बाते पोणी तुका ना वाटता मोगामय पासान कर्या विश्वासान बापा तुका सदांच दिन वाचता. पळया मोगाचें बापाक जाय म्हजें आनी तुजें काळजांत तावन आमचें आराधन जाय मोगाचें न्ही काळजांत तावन देवाची स्तुती जाय बापाक न्ही आमी काळजांत तावन केल्ली स्तुती काळजांत तावन केल्लें आराधन कोणाक जाय बापाक जाय. पळया बाप आमच्या लागीं कितें विचारता बापाक भांगर जाय गी दुडू जाय गी आमकां जाय जाल्ल्यो मोलादीक वस्तू आसात म्हण आमच्या लागीं चिंत्या त्यो मोलादीक वस्तू बापाक जाय गी या रुपें जाय गी या खंयचेंय तुजें काणीक या खंयचेंय तुजी दान धर्म बापाक कितेंय जाय गी तें बाप तुजें तें आशेता गी या तुजे लागीं तो विचारता गी बाप तें विचारना बाप तुजे लागीं कितें विचारता पळया बापाक कितें जाय खंय. द्वितीय नियमाक आमी या डिट्रॉनमी चॅप्टर 10 वर्स 12 to 13 आमी काडया. द्वितीय नियम अध्याय 10 वळू 12 तावन 13 आमी काडया. आणि आता इस्रायला आणि आता इस्रायला सर्वेस्पोर तुझो देव तुझे कडेन कितें विचारता. पळया सर्वेस्पोर देव तुजे कडेन कितें विचारता तो विचारता इतलेंच तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोन ताच्या वाटांनी चलचें. पळया बापाक हेंच जाय बापाक सर्वेस्परा तुज्या देवाक पयलें तुवें कितें करचें भियोन चलचें ताच्या वाटांनी चलचें मोगाचें. ताची वाट कितें जावन आसा तर ताची वाट कसली वाट जावन आसा ताची वाट मोगाचें न्हू सताची वाट जावन आसा ताची वाट नितीची वाट जावन आसा त्या वाटेन नीत आसा त्या वाटेन सत आसा मोगाचें न्हू ताची वाट उजवाडाची वाट जावन आसा त्या वाटेन उजवाड आसा त्या ताची वाट जिविताची वाट जावन आसा त्या वाटेन जिवीत आसा मोगाचें न्हू त्या वाटेन गेल्यार मात्र आमकां हें जिवीत लाभतलें आमी समृद्ध जातलें मोगाचें न्हू आनी आमकां आशिर्वादांनी भरलेलें जिवीत आमकां लाभतलें मोगाचें न्हू. आमी समृद्ध जाय जाल्यार आमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरलेलें जिवीत जाय जाल्यार मोगाचें न्हू पयलें आमी कितें करूंक आसा ताका आमी भियोन आमी ताका चलोवंक आसा मोगाचें ताका भियोन आमी चलोवंक आसा आनी तितलें चल्ल्यार मात्र बाप कितें करता बापाक खुशी होयगी न्ही खंडीत मोगाचें आमचीं भुरगीं आमकां भियोन चल्ल्या वेळार आमकां खुशी जाता गे ना आमी सांगिल्लें आयकल्ल्या वेळार आमकां खुशी जाता गे ना तस परी मोगाचें बापाक आमी सांगिल्लें आयकल्ल्या वेळार इस्रायल परदेसो बापान इतलो मोग केलो मोगाचें कितलो मोग कितल्या मोगान तांकां वाडयलें कितलें बरें तांकां लायलें बरीं फळां तांणी दिजय आसलीं पूण तांणी काट फळां दिलीं म्हणटा खंयचीं फळां काट फळां जर तर आमी तस बरी मोगाचें बापान आमकां बरीं वडोल भावान सांगलें न्ही आमी एक रूख आमकां रूख केलां आमी रूख न्ही आमकां खंयच्याक सरी केलां एका रुखाक सरी केलां मोगाचें खंयच्याक सरी केलां एका रुखाक सरी केलां आमी पळय आमच्या घरांत एक कितें आसल्यार ताका आमी कितें करता एक रूख आसा म्हण कलो लायलो म्हण चिंत्या आमकां कसली आशा आसता एक बरें आंब्याचें रूख जाल्यार बरें आंबो जाय बरीं बरीं फळां जाय म्हण आमकां आशा आसता की ना आशा आसता वडोल भावानी सांगलां न्ही आमकां पळयात ते आमकां तातूंत कितलें लायल्यार आमकां तातूंत फळ सुद्दां दिना जाल्यार आमकां दूख भोगता की ना तस परी मोगाचें बापान लायलेलो रूख आमी हर एकले बापान लायलेलो वो रूख जावन आसा ह्या रुखांत हांव बाप बरीं फळां आशूंक खुशी व्हरता बरीं फळां म्हाका कुळीत आसा आमकां पळयतात फळां कितें म्हणलें सगळीं हीं फळां बापा हांव आशून खुशी व्हरता मोगाचें देखून आमकां बरीं फळां आमी दिवच्या खातीर मोगाचें बापान आमकां सगळ्यांक मोगाचें आमकां ईट घालूंक आमकां आपूण हाडलां कितें घालूंक ईट घाल्ल्या वेळार आनी फळां बरीं फळां जातात की ना ताका बरो ईट पडल्या वेळार आमच्या अत्म्याक ईट नाच कुडीक जाय जाल्यार आमी बरें करून सोबयता बरें करून न्हेसयता जाय जाल्यार काण ओडल सांगलें हांवें रुचीक आमी सगळें जाय जाल्यार आमी खाता मोगाचें कूड केदाळ आमकां भूक लागता हें खाया तें खाया म्हण आमकां बगता कालें वचून डब्यांतलें खावन कितें म्हणे खावन आमच्या कुडीची भूक आमी थांबयता मागीर उपरांत कसलीं फळां दिता कितें येता मागीर सड्ड केल्या उपरांत तसलें तें बाबा एंटरप्रेनरांनी म्हण सांगलें पोटाच्या विशयान न्ही आमकां आमी कितलें केल्लें तितलें मागीर कितें वाडटा तें बरें फळ गी न्ही मोगाचें आमकां खाण खंयचें आमची आत्मीक फळां आमचें तें दिसून येजें मोगाचें बाप अंत खुशी व्हरता आमी हर एकल्यानी बरो रूख जावन बरीं फळां दिसय म्हणून बापाची खुशी
जावन आसा की ना ही बापाची खुशी जावन आसा खंय वचले तुवें निमाणे वास परतून तीच वळ वास आनी आतां इस्रायला आं सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे कडेन कितें विचारता आं तुजे कडेन विचारता तो विचारता इतलेंच आं तो विचारता इतलेंच तुवें सर्वेस्पोरा तुज्या देवाक भियोन ताच्या वाटांनी चलचें आं ताचे भियोन ताच्या वाटांनी चलचें मुखार सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करसो सगळ्या तुज्या काळजान हांगाय पळया मोगाचें काळजान हांवें आनी तुवें देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची आनी ताची सेवा करची आनी हांव जावन तुज्या हिता पासत दिता ते सर्वेस्पराचे उपादेश आनी कायदे पाळचे पळया मोगाचें आज हे उपादेश आमकां दिल्यात आज देवान आमकां कायदे दिल्यात कोणा पासून आमच्या हिता पासून तो मोगाचें देव आमकां सगळें आमचें बरें जायचें म्हूण देव करता आमी जायते पटी आयकलां देवान करचें सगळें बऱ्याक मोगाचें देखून सगळे उपादेश हे कायदे आज देवान आमकां दिल्यात जाल्यार कोणा पासून तो आमच्या हिता पासून तो आमच्या बऱ्यापणा पासून तो मोगाचें बरोवशान बरलेलो फुडार आमकां मेळच्या खातीर म्हणटा आमी जेरेमियान जायते पटी वाचलां न्ही आमच्या हिता पासून आमचे पासून तो ताच्या मनान जायत्यो येवजण्यो आसात खंय सगळ्यो येवजण्यो ताणें कोणा खातीर करून दवरल्या आमच्या हिता पासून तो करून दवरल्या केन्ना बेश्टेच मेळटात गे आज ताणें आमच्या पासून सगळ्यो आमच्या मनांत ताका हर एक येवजण्यो ताच्या मनांत आसात केदाळय आमकां येवजण्यो आमकां मेळटात देवाचें उतार आमी मुखार तें वाचता आसतना आमी 3 संगती करूंकात आमकां तें मुखार वाचल्यार 3 संगतीक आमकां करूंकात पयलें आमी कितें करूंक आसा ताचे लागीं आमी वाचया जेरेमिया 29:11 जेरेमिया चॅप्टर अध्याय 20 आनी 9 ओळ 11 तें कितें सांगता पळया देवाचें उतार वय तुमचे पासून आळे तुमचे पासून म्हजे पासून तुजे पासून तुमचे पासून हांगा आसले सगळ्यां पासून म्हज्या मनांत कसलो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा तुमच्या हिता पासून न्हय तुमचे केस्ती पासून केल्ल्यो येवजण्यो न्हय तुमच्या केस्ती पासून केल्ल्यो येवजण्यो बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो आतां ह्यो येवजण्यो आमकां मेळा जाय जाल्यार पळया आमी कितें करूंक नेक्स्ट स्टेप आमकां कितें करूंक आसा पळया हे मेळाचें जाल्यार आमकां मुखार वास तुमी म्हाका उलो मारतना आमी ताका कितें करूंक आसा उलो मारूंक आसा बेश्टेंच मेळना पयलें ताका आमी कितें करूंक आसा उलो मारूंक आसा आनी म्हजे लागीं मागतना म्हजे आनी कितें करूंक आसा मागोवंक आसा म्हजे लागीं मागोवंक आसा हांव तुमकां कान दितलो त्या दाळा देव कितें करता खंय त्या दाळा देव कान दिता खंय कशें मागा जाय पळय तितलेंच न्ही मुखार कितें सांगता तुमी म्हाका सोदतना आनी कितें करूंक आसा सोदूंक आसा उलो मारूंक आसा मागोवंक आसा आनी सोदूंक आसा हांव तुमकां मेळटलो हांव तांकां मेळटलो खाली सोदल्यार पावना कशें सोदीचे खंय मुखार वास वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना कशें सोदतना सगळ्या काळजान मोगाचें तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सोवे आसलो तुमकां मेळटलो हांव तुमचे सोवे आसलो तुमकां मेळटलो मोगाचें पळया देखून आमच्या हिता पासून देवान जायत्यो येवजण्यो करून दवरल्यात मोगाचें आत्मीक भलायकी जावं दी कुडीची भलायकी जावं दी आज म्हजे पासून आज देवान तुजे पासून आमच्या पासून सगळे करून दवरल्यात आमचे सगळे आमच्या हिता पासून बेश्टेंच तें मेळना आमी ताका उलो मारूंक आसा आमी ताचे लागीं मागोवंक आसा आनी आमी ताका सोदूंक आसा खाली सोदल्यार मेळना कशें सोदूंक आसा काळजान थावन हांवें आनी तुवें सोदूंक आसा म्हणटा देवाचें उतार आतां पाटये ओडल खंय येयल्लो तूं आतां पाटये आतां आमी काडया पळया आनी देवाचें उतार कितें सांगता देवाचे भिरांती विशीं पळया सर्वेस्पर देवाक भिवून जाल्यार आमकां कितें लाभता पळया साम्युएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 12 ओळ 14 आमी काडया फर्स्ट साम्युएल चॅप्टर 12:14 तुमी सर्वेस्पराक भियेशात आनी ताची सेवा करशात जाल्यार पळया पयलें सर्वेस्परा भियोंक येता पुरो फस्ट सर्वेस्परा भियोंक येता पळया पयलें सर्वेस्परा तुमी भियेशात जाल्यार आनी ताची सेवा करशात जाल्यार ताचे उतार आयकशात आनी ताच्या आदेशांक विरोध वचनासतना रावशात जाल्यार पळया ताचे उतार तुमी आयकशात जाल्यार आनी ताच्या आदेशा विरोध तुमी वचनाशे रावशात जाल्यार तुमी आनी तुमचे राजवटकी चलयतलो तुमचो राय सर्वेस्पोर तुमच्या देवाचो पाटलाव करशात जाल्यार सगळें बरें जातलें सगळें कितें जातलें खंय पळया मोगाचें सगळें बरें जातलें
देखून पळया मोगाचे न्हू देवाक आमी भियोवन चलता तर पळय आमी वाचलें देवाक आमी पयलें भियोवन चला जे काही आनी भियोवन चलता जाल्यार आनी ताची सेवा एकल्याचीच सेवा करशा जाल्यार आनी ताचें उतार आमी आयकशा जाल्यार आनी तितलेंच न्ही आनी ताचो विरोध आमी वचनासतना पळय ताचे विरोध केदां येता आमी न्ही पाता केल्ल्या वेळार आमी ताचे विरोध वेता मोगाचे ताचे विरोध आमी वचनासतना रावता जाल्यार आमच्या जिवितांत सगळें कितें जातलें सगळें बरें जातलें म्हणटा देवाचें उतर तर आमच्या जिवितांत सगळें बरेंच जाय जाल्यार कश्ट आयल्यार बरेंच जाता कश्ट येवं दी पूण आमच्या जिवितांत बरें घडटा की ना जाता मोगाचें न्हू कितें आमकां वायट जायना कश्ट म्हूण आमकां दिसतात आमच्या दोळ्या मुखार पूण त्या कश्टांत ती देव आमकां आदार दिता की ना दिता जेन्ना हांव आनी तुका भियोवन चल्ल्यार मात आमचेच खुशी करून आमचेच इच्छे प्रकार आमकां खुशी आसल्या बरी आमी जियेल्यार आमचेच प्रेरणा प्रमाणे जियेल्यार आमकां देवातान आदार मेळत गे खंडीत आमकां देवातान आदार आमकां मेळना मोगाचें जेन्ना ताका आमी भियोवन चलता ताची भिरांत आमकां हर एकल्यांक म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक आसूंक जाय त्या दाळा आमकां आमच्या जिवितांत सगळें बरें जातलें म्हणटा देवाचें उतर पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतर पळया देवाचें उतर देवाक भियोवन चलचे विशयांत लेविटिकस आमी काडया लेवी शास्त्राक आमी या लेवी शास्त्र अध्याय 19 ओळ 30 आनी 2 आमी काडया लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 32 थंय कितें सांगता पळया देवाचें उतर देवाक भियोवन चलचे विशयांत प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा पळया प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया म्हातारे प्रायेक मान दिया म्हणटा देवाचें उतर अशें तुमी सर्वेस्पराक भियोवन चलचें पळया मोगाचें न्हू अशें कोणा भियोवन चलचें सर्वेस्पराक भियोवन चलचें मोगाचें न्हू प्रायवंतांक कितें दिया प्रायवंतांक तुमी न्ही प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया म्हणटा देवाचें उतर मोगाचें न्हू देखून पळया जायते पटी आमी थोडे पटी हें करूंक चुकता आमी म्हातारे पळया तांकां दिवचो मान तांकां दिवचो गौरव आमी हर एकल्यांनी दिवंक आसा मोगाचें देवा दिवच सांगता तांकां तुमी मान दी जाय तांकां दिवचो गौरव तांकां आमी दी जाय मोगाचें न्हू अरे म्हाताऱ्या उठ बस म्हणून म्हाताऱ्याक आमी उठ बस करचें न्हय मोगाचें न्हू आमच्या उतरांनी ताका दुखोवचें न्हय आमी आमचें बळ आसा म्हणून आमकां तांचें बळ तांकां दाखोवचें न्हय मोगाचें न्हू आमी तांचे मुखार ल्हान कित्याक ती आमकां देख दितात मोगाचें न्हू आमी तांकां आमकां तोंडाक आयिल्लें उलोवचें तांकां आमी तांकां देख दिवची न्हय तांच्या मुखार आमी उलयत आसतना मोगाचें न्हू आमी चिंतून उलोवंक आसा पळोवन उलोवंक आसा ताका प्राय जाल्या उतार प्राय असो बापाय सारको मुखार आमकां कळटा कोणाच्या स्थानार तो आसा कितलोय तो जावं दी कितलोय खोटो तो जावं दी काय कशें कितेंय तो जावं दी पूण तूं ताच्या मुखार ल्हान ताच्या मुखार तुवें ताका कसो गौरव दी जाय हांवें उलयतना ताका कसो गौरव पयलें तुवें जाणा जाय तो प्राय जाल्या ताका मान दी जाय तो म्हज्या कितल्याशा प्रायान ओड हांवें ताका हांव तरणाटो म्हाका बळ आसा म्हजें बळ हांवें ताका दाखोवचें न्हय म्हजे अधिकार ताका चलोवचो न्हय मोगाचें न्हू कित्याक देवाचें उतर कितलें बरें सांगता कितें म्हणून वाचया तें म्हणयो युवकांचें बळ तांचे उडवीक जावंक पुरो पूण म्हातारे पिके केस कितें खंय पळया म्हणयो अध्याय 20 ओळ 20 आनी 9 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29 कितें सांगता म्हणयो अध्याय 20 ओळ 20 आनी 9 म्हणयो अध्याय 20 ओळ 20 आनी 9 युवकांचें बळ तांची वडवी पळया युवकांचें बळ तांची वडवीक उलयता तांकां बळ आसा बरें तांकां आतां बळ आसा कितेंय ते करतात हांव बळवंत हांव इतलें उखलता तितलें उखलता म्हण तांची वडवीक ते दाखयता युवकांचें बळ ते तांची वडवीक पूण पिके केस म्हाताऱ्यांचो शिंगार पळया मोगाचें न्हू पिके केस कितें खंय म्हाताऱ्यांचो शिंगार म्हणटा पळया मोगाचें न्हू देवान कितलें बरें करून सांगलां देवाचें उतर देखून आमी कितें करूंक आसा तांकां हांवें आनी तुवें मान दिवंक आसा मोगाचें न्हू तांकां गौरव दिवंक आसा देखून आमी बुदवंत आमी हुशार म्हणून ती कितेंय जावं दी पूण आमी पयलें जाणा जाय ताच्या मुखार उलयत आसतना आमची उतरां ताका दुखोवंक नजो खंयच्या स्थानार तो आसा कसो गौरव ताका दिवंक आसा म्हणून आमी करूंक आसा कित्याक हें देवाच्या भुरग्यांचें लक्षण जावन आसा कोणाच्या भुरग्यांचें लक्षण देवाच्या भुरग्यांचें लक्षण जावन आसा थोडे फावटी आमकां भोगता जावंक पुरो तो कसलो वायट कसलो म्हण कसलोय तो जावं दी पूण तुज्यान प्रायान तुज्यान तो व्हड तूं झडती करूंक वचनाका आमी झडती करूंक ना कोण झडती करता तो झडती करता कालें तो जावं दी पूण आमी देवाचें उतर कितें सांगता ताच्या मुखार आमी ताका मान आमी दिवंक आसा म्हणटा देवाचें उतर देखून पळया सांग पावलो तिमोथेक बरें उतर सांगता पळया कितें सांगता पळया
तुवें मुखार कशें चला जाय खंय तिमोथीक बरोवन तो सांगता तिमोथीचें पयलें पुस्तक अध्याय 5 ओळ 1 तावन 2 आमी काडया. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 5 वर्स 1 to 2. तुझे प्रास प्रायेन वड असलेल्या लागी जब्बोर जायनाका. तुझे प्रास प्रायन ओढ असलेले बरी जब्बोर जायनाका म्हळ्यार ताका बेश्टेय नाका, ताका तूं धमकी दिवंक वचनाका. जावंक पुरो तुज्या प्रास प्रायन तो ओडू, पूण तुवें कितें करूंक आसा, तुवें ताका जब्बोर करचें न्हय म्हळ्यार धमकी दिवचें न्हय, तुवें ताका बेश्टवचें न्हय. बगार तुजो बापय म्हूण चिंतून हळवायेन ताका समजय. पळया बापायचो स्थान ताका दिजय खंय. कशें दिजय खंय? तुजो बापूय म्हूण समजून, कितलें बरें उतार पळय, तुजो बापूय म्हूण समजून ताका चिंतून हळवायेन तुवें ताका समजय जय मोगाचें. पळया मोगाचें आज आमी देवाच्या भुरग्यांनी हिंस करूंक आसा मोगाचें. मुखार दुसरी वळ तुजे प्रास लाना लागी ते भाव म्हणल्या बरी, प्रायवोन स्त्रिया लागी ती आवयो म्हणल्या बरी. पळया तुजे प्रास लाना लागी ते भाऊ म्हणल्या बरी तुवें कितें करूंक आसा, पळोवंक आसा. तुजे प्रास तो ल्हान आसा जावंक पुरो, तो ल्हान म्हूण ताका कीळ म्हणटा न्ही तुवें, पळोवचें न्ही. ताकाय तुवें सकला घालचें. तो म्हज्या प्रास ल्हान म्हूण तुवें ताका कितें करचें न्ही, ताकाय तुवें बेश्टोवचें न्ही. तोय तुजो भाऊ म्हणल्या बरी तुवें, तुज्या प्रास ल्हान आसले भाऊ म्हणल्या बरी. आनी प्रायवंत स्त्री लागी तुजे आवय म्हणल्या बरी. खंयच्या स्थानार दवरचें तिका? आवयच्या स्थानार. एक प्रायवंत स्त्री आसा तिका तुवें आवयच्या स्थानार दवर. तिमोथीक सांगता ह्या मोगाचें हें उतार तिमोथीक मात न्ही, आज म्हाका आनी तुका कोणाक आमकां हर एकल्यांक जावन आसा मोगाचें. आवय म्हणल्या बरी. आनी मुखार तरण्या धाकट्या स्त्रिया लागी ती बहिणी म्हणल्या बरी गणान सल. पळया तरण्या धाकट्या बहिणी म्हळ तांकां तरण्या धाकट्या स्त्रिया लागी ती बहिणी म्हणल्या बरी गणान सल म्हळ्यार निश्कळपणान सल म्हणटा देवाचें उतार. कमी जावं दी ताका आमी पळयत आसतना कितलेच बित्ते आसूं दी कालें आसूं दी, पूण तांची दिश्ट आमी कशें परिचय घेता ताका, ती एका आमच्या बहिणी बरी पळय जाय न्ही. बहिणी बरी पळयल्यार आमी ताका कितें करूंक करता गे ना सांग पावलो कितलें बरों करून समजयता मोगाचें आमकां देवाचें उतार देखूनच आमकां एक देख तो दिता. आमी कशें चला जाय, कशें आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी ताका पळय जाय म्हूण. जर तर मोगाचें आमी अशें करता तर जर तर आमी अशें चलता तर मोगाचें आमी खंडीत देवाक भियोवन आमी चलता गिना. आमी खंडीत देवाक कितें करता, आमी देवाच्या भिरांतीन आमी जियेता, देवाक भियोवन आमी चलता. पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार लेविटिकस कितें आमी लेविटिकस अध्याय 25 ओळ 17 आमी काडया. लेवी शास्त्र अध्याय 25 ओळ 17 आमकां कितें सांगता पळया. तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. बगार तुमच्या देवाक भियोन चलो. पळया तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. बगार कितें करूंक काय, बगार तुमच्या देवाक भियोन चलो. पळया तुमच्या देवाक बगार आमच्या देवाक भियोन चलोवन दी म्हणटा. पळया आज ह्या संवसारांत अन्याय बरोवन गेला की ना. आज ह्या संवसारांत अन्याय खोटेपण सकड बरोवन गेला मोगाचें न्ही. आज मनीस पळया कितलो अन्याय करता, कितलो मोस करता, कितलो फसयता मोगाचें न्ही. आमकां हाजो अनुभव जाला की ना. आमकां हाजो अनुभव जाला जावंक पुरो मोगाचें आमकां जायते पटी हाजो अनुभव जाला जावंक पुरो. आमच्या जिवितांत हें घडलां जावंक पुरो. जायते पटी आमी सांगिल्लें आसा आरे त्या भावान म्हाका मोस केलो, आरे त्या भावान म्हाका अन्याय केलो, त्या भावान म्हाका फसयलो. पळया ताणें म्हाका ताचेर हांवें विश्वास दवरलो, पूण ताणें कितें केलें म्हाका अन्याय केलो. म्हज्या जिवितांत जायतें घडलां. म्हाकाय जायते पटी अन्याय म्हाकाय जाला. थोडे पटी थोड्यांक खंयचें आसा तें आमचें ऑनलायन कालें म्हणटा ऑनलायनार पुरो येता न्ही. थोडे पटी आयलां जावंक पुरो. जायते पटी खाली डब्बो आयला जावंक पुरो. थोडे पटी पिझ्झाच्या बदला फातर म्हण आयला गे खाली आयला जावंक पुरो मोगाचें. हांवें सांगलें लास्ट टायम हांवें एक ल्हानशें एक वॅक्यूम क्लिनर हांवें ऑर्डर दिल्लें 1200 ऑर्डर दिल्लें म्हाका तें क्लीन करूंक आमकां कालें जाता डस्ट आनी पुरो क्लीन करच्या खातीर म्हूण. आयलें ऑर्डर दिवन आयल्या उपरांत पळयता तें चार्ज जायना. हांवें चिंतलें आतां बॅटरी डावन जाल्या आसता म्हूण चिंतलें. देखून आतां आयिल्ल्या कुठले हांवें सांगलें शेल्डर तें मिनिमम खंयची एक वस्तू बॅटरीची वस्तू हाडल्यार मिनिमम आमी 2 घंटे म्हण तें आमी चार्ज करूंक आसा. तक्षणां तें आमी वापरूंक ना, कित्याक म्हळ्यार बॅटरीक मार पडटा. तशें म्हज्या मनान तशें आसलें. देखून अर्जंट करतलो. खाले पळया कशें फास्ट आसा की स्पीड आसा खाले पळया. हांवें सांगलें इल्लेशें राव इल्लें सोंसणी काय तें पयलें चार्ज जावन दी. चार्ज बॅटरी डावन जाल्या त्या चार्ज दिलें. 4 घंटे चार्ज जावन दवरलें जाल्यारय जावना. पळय आनी इल्लें चार्ज आसूं दी म्हूण चार्ज जावन दवरलें जाल्यारय जावना. मागीर ताका कितें केलें, ताका फोन केलें. ताचे फोन स्विच ऑफ.
ताका फोन करतना ताचे फोन स्विच ऑफ कितले पटी आज नाका फाल्यां करया म्हण फाल्यां ताच्या फाल्यां दुसऱ्या दिसाय केलें दुसऱ्या दिसाय स्विच ऑफ तिसऱ्या दिसा केलें कित्याक म्हळ्यार तें ओपन करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार काले आसलें ताणें फोन काडले तशें तें पाटी धाडया तिसऱ्या दिसाय केलें पळयतना स्विच ऑफ आतां कळ्ळें हांव फसलो हांव म्हाका अन्याय मागीर हांवें आतां कशेंय फोन काडनाने आनी आतां ओपन केल्यार कांय परवाना आनी कांय टेन्शन ना म्हूण आमी स्क्रू काडले 2 ओपन करून पळयतना तातूंत बॅटरीच ना मागीर खंय चार्ज जावचें ताची बॅटरीच काडल्या हांव पळय आमी कशें पोसता मगो तुमच्या जिवितांत तशेंच घडलां की ना घडलां जावंक पुरो जायते पटी वस्तू येवच्या बदला खंयच्या काळ्या पर आयलां जावंक पुरो जावंक पुरो आज जायते घडटा म्हाका जायते ह्या संवसारांत घडोवन आसा आमच्या जिवितांत जायते पटी मनशांनी आमकां मोस केला अन्याय केला फसयलां आमच्या जिवितांत घडलां देखून देवाचें उतारी सांगता आमी अन्याय कित्याक अन्याय करतले देवाच्या राजान योग्य की ना देवाचें उतार सांगता अन्याय करतल्यान देवाचें राज फावो जायना खंय तें जोडूंक बिलकूल सकानात म्हणटा देवाचें उतार देखून हांवें तुवें अन्याय करचो न्हय देखून पावलूय सांगता पळया तेसलोनिकांत बरयल्या पत्रांत आमी काडया तेसलोनिकांत बरयल्ल्या पत्रांत कितें सांगता पळया कोण फरीक फोन घेता खंय पळया अन्याय करतल्या तेसलोनिकांत बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 4 ओळ 6 आमी काडया फर्स्ट तेसलोनिक चॅप्टर 4 वर्स 6 कोणेंच हे संगती आपल्या भावाक पासून फायदो जोडचो न्हय पळया कोणेंच आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय पळया आनी ताका कितें करचो न्हय अन्याय करचो न्हय असल्या सर्वांचे सोमी फरीकपण घेता पळया असल्या सर्वांचे कोण फरीकपण घेता काय सोमी फरीकपण घेता देखून आमकां कोणी अन्याय केल्यार तर हांवें आनी तुवें फरीकपण घेवंक बिलकुल नाका मगो बिलकुल नाका कित्याक हें देवाचें उतार सत आतां हें उतार तुका अन्याय करचें प्लॅन आतां तूं हांगा चिंत्या कोणी नात आसात म्हूण हांगा चिंत्या ताका कितें म्हाका ताणें आतां फसयलां ताणें म्हाका म्हणटा बरें तो तिसो वळो मी वाचया कोणेंच ह्या संगतीक कोणेंच हे संगतीन कोणेंच ह्या संगतीक आपल्या भावाक पासून फसोवन फायदो जोडचो न्हय पळया फायदो जोडचो न्हय पळया ताणें तुका फसयलां आनी फायदो जोडला ताणें आनी ताका अन्याय करचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय आनी ताका अन्याय ताणें तुका केला असल्या सर्वांचे सोमी फरीकपण घेता कोण फरीकपण घेता सोमी फरीकपण घेता देखून हांगा बसयल्ल्यान तें आज देवाचें उतार सांगता मोगाचें आज हांगा बसयल्ल्यान तें जावंक पुरो तुमकां कोणी अन्याय केला जावंक पुरो कोणी तुमी कितें तांकां तुमी कांय फरीकपण घेवचें वचनाकात कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतार हांकां सांगता जायते पटी आमच्या मनांत आसूंक जावंक पुरो ताका हांव सोडना ताणें म्हाका एक दीस फसयलां म्हाका सामा मेळोवन दी घासाक तो मेळोवन दी ताणें म्हाका अन्याय केला सामा एक पटी मेळोवन दी ताची वाट पळोवन आसा म्हूण असले चिंताप दवरून हांगा बसला जाल्यार मगो आज देवाचें उतार आमकां सांगता तुमी तें करूंक वचनाका तें काम म्हाका सोडा सोमी म्हणटा कितें करता तें काम म्हाका सोडा म्हजें काम करूंक म्हाका सोडा देवाच्या आनी कडेन वचतना मी फरीकपण घेवचें कोणाक सोडा देवाक सोडा म्हणटा देखून हे चिंताप आसता न्हू रिवर्स काडा फाटल्यान पाटी काडल्या जाल्यार तें कितें आसा जाल्यार तें डिलीट कर पेन्सिलान तें इरेज केल्यार तें जालें देखून अन्याय आमी करचें नाका देखून आज आमकां सांगता मोगाच्यान आमच्या भितरले कोणी आसा जाल्यार आमी कोणाय ल्हान भावांक आमी कितें करचें नाका कोणूच पेल्याक आमी अन्याय करचें करिना जावं तो कोणाक भियोवन चलोवन दिताणे देवाक भियोवन चलोवंक जाय म्हणटा देवाचें उतार पळया मोगाच्यान आनी पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार कितें मुणयो अध्याय 1 ओळ 7 कितें सांगता पळया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 1 वर्स 7 कितें काडया पळया 7 कितें सांगता सर्वेस्पराची भिरांत जणवायेची सुरवात पळया मोगाच्यान सर्वेस्पराची भिरांत कितें जावन आसा खंय जणवायेची सुरवात मोगाच्यान जणवाय आरंभ जाता पळया संवसाराची जणवाय आमकां मेळा जाय जाल्यार आमी इस्काला वचचें गिनाका कितले शिकोवंक आसा गिनाका फर्स्ट स्टँडर्ड तावन दवरलें कितलें मिसर कितलें आसा न्ही शिकोवंक जायतें शिकोवंक आसा ती जाणवाय आमी जोडीचे जाल्यार आमी इस्काला गेल्यार मात्र आमी जोडूंक सकता मोगाच्यान पळया ही सर्गींची जाणवाय हांवें आनी तुवें जोडीचे जाल्यार आमकां खंय इस्काला वचूंक आगी खंयच्याय बायबल स्टडी करूंक आगी खंयचोय कोर्स करूंक आसा गी खंयच्याय क्लासीक वचूंक आसा गी ना देवाचें उतार सांगता सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जाणवायेची सुरवात सुरू जाता पळय जाणवाय सुरू जाता मूर्ख जणवायेची आनी शिकवण्याची बेपारवा करता पळया या जाणवायेची बेपारवा करची कोणें खंय मूर्खान मात्र खंय मोगाच्यान देखून देवाक देव ना म्हणटलो कोण पिसो देव ना म्हणटलो पिसो ताणें मात्र कितें करची ह्या जणवायेची
व्यापार वा करता म्हळ्यार तिरस्कार करतात जाणवायेच्या मोगाच्यान देखून पळया आज हांगा देवाचें उतर कितलें बरें आमकां सांगता सर्वेस परस जर तर हांव आनी तूं भियोन चलता तर मोगाच्यान ही जाणवायेची सुरवात आमचें तें जाता म्हजें तें जाता ही जाणवाय म्हजें तें तुजें तें आमचें तें वस्ती करूंक ती सुरू करता मोगाच्यान म्हळ्यार आमी ती जाणवाय कितें करूंक शकता आपणावंक शकता वय की न्ही जेन्ना आमी सर्वेस परत भियोन चलता तर मग ती खंडीत जाणवाय आमचें ती बिडार करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार आमचें तें काळजांत वायट कितें आसा जाल्यार देवाच्या मुतारी सांगता न्ही खोट्या मनशाच्या काळजांत ती रिगाना खंय वांकड्या मनशाच्या काळजांत ही जाणवाय देवाची जाणवाय रिगाना म्हणटा देवाचें उतार वायटच आमी करनासा जाल्यार ताच्या मनशाच्या काळजांत ती जाणवाय रिगाना कित्याक ताणें तो प्रवेश करूंक दिना देवाची जाणवाय ताका नाका कित्याक तो प्रवेश करूंक दिना कित्याक तो मूर्ख तो जावन आसा मूर्खाक ताचें मूर्खपणूच कितें मानता देखूनच जोब सांगता पळया देखून ही जाणवाय खंय थंय वस्ती करता गी म्हण पळया आमचें थंय वस्ती करूंक सुरू करता म्हळ्यार जाणवाय म्हळ्यार कितें म्हण जोबी सांगता तर पळया जोब कितें सांगता तर जाणवाय म्हळ्यार जोब अध्याय 20:8 ओळ 20:8 आमी काडया जोब चॅप्टर 28 वर्स 28 जोबाचो पुस्तक अध्याय 20:8 ओळ 20:8 आमी काडया थंय कितें सांगता पळया ताणें मनशाक म्हळें ताणें मनशाक म्हळें देवाक भियोन चल कोणाक भियोन चली जे देवाक भियोन चल देवाक भियोन चल हिस्स जाणवाय हिस्स जाणवाय मोगाच्यान देवाक भियोन चल्ल्यार मात्री देवाची जाणवाय सर्गींची जाणवाय आमकां मेळटा हिस्स जाणवाय वायटांतावन पयस राव हिस्स समजोणी हिस्स समजोणी वायट आतां हांवें सांगलें ना उडोल देखून वायट सांडी जे देवाचें अंत संवतार सांगता मोगाच्यान देवाक भियोन चलचें म्हळ्यार हेंच वायट आतां पयस राव म्हणटा आमकां देवा हे वायट कितलें आमी पयस करता तितली जाणवाय देवाची जाणवाय आमी आपणावंक शकता आंतूतावन कितलें पयस येता ही जाणवाय आमचे भितर वस्ती करता आमचे थंय ती बिडार करता मोगाच्यान परत वास तिसवळ ताणें मनशाक म्हळें देवाक भियोन चल हिस्स जाणवाय वायटांतावन पयस राव हिस्स समजोणी देवाक भियोन चल चिस्स जाणवाय आनी वायटांतावन पयस रावचेच समजोणी आमकां समजून घेवया देवाचें उतार मोगाच्यान देखूनच हांगा पळया आज ही जाणवाय जोडी जाल्यार हांवें उडोवली सांगलें न्ही आमकां दुडू दिवन घेवंक जाता गी भांगार दिवन मोलादीक मोतयां रुपें खंयचीय दिवन घेवंक जाता गी ना मोगाच्यान आमकां खंय दिवंक जायना पळया देवाचे उतारी सांगता जोब सांगता ताच्या पुस्तकांत सागोरा लागीं विचारल्यार सागोर सांगता खंय ती जाणवाय म्हजे लागीं ना म्हणटा दर्या लागीं वचून विचारल्यार ती जाणवाय म्हजे लागीं ना म्हणटा तर पळया खंयसर कोणा कडेन आसा ते पळया म्हणटा दर्या कितें म्हणटा कळ्ळें म्हज्या कडेन ना म्हणटा तांतूच आमी वाचया जोबांत अध्याय 20:8 ओळ 12-15 आमी काडया जोब चॅप्टर 28 वर्स 12 to 15 पूण जाणवाय खंय मेळात पळया जाणवाय खंय मेळात समजोणी मेळटा ती सुवात खंय आसा पळया जाणवाय खंय मेळात समजोणी मेळटा ती सुवात खंय आसा क्वेश्चन मार्क थंय खंय आसा ती असल्या कडेन वेची वाट मनशाक कळीत ना पळया मनशाक कळीतच ना खंय ती असल्या कडेन वेची वाट मनशाक कळीत ना आनी जियेतल्यांच्या देशांत ती मेळना आनी जियेतल्यांच्या देशांत ती मेळना आदी सागोर म्हणटा पळय आदी सागोरा लागीं विचारल्यार आदी सागोर म्हणटा म्हजे कडेन ती ना म्हजे कडेन ती ना आनी दर्यो म्हणटा आनी दर्या लागीं विचारल्यार दर्यो म्हणटा म्हजे कडेन ती ना म्हजे कडेन ती ना शुद्ध भांगारान ती विकतें घेवंक जायना शुद्ध भांगारान ती विकतें घेवंक जायना 24 कॅरेट तुज्या लागीं आसल्यार ती विकतें घेवंक जायना म्हणटा रुपें तिचें मोल कशें तुकून दिवंक जायना पळय ह्या सगळ्या संवसारांत आसलेलें रुपें तुवें तुकोवन तें दिल्यार तें जाणवाय ती कितें दिवंक मोलाक घेवंक जायना मोगाच्यान परत वास शुद्ध भांगारान ती विकतें घेवंक जायना रुपें तिचें मोल कशें तुकून दिवंक जायना जायना खंडीत जायना मोगाच्यान कितलेंय तुजें भांगार शुद्ध आसूं दी पूण ही सर्गींची जाणवाय भांगार दिवन कालेंय तुवें जोडयेत भांगार दिवन कालेंय तुवें म्हज्या लागीं भांगार आसा तें म्हाका आपणाय तें भांगार विकोन कालेंय म्हण तुवें काणगेत खंयची वस्त ह्या संवसारांत तुवें काणगेत पूण ही जाणवाय बिलकुल काणगोवंक जायना मोगाच्यान देखून तुजें मोलादीक जाणवाय मोलादीक तुजें भांगार आसल्यार रुपें आसल्यार ती तुज्यान घेवंक ती जायना तर ही जाणवाय आमकां खंय मेळटा तिची वाट कोण आमकां कळीत कोणाक ती कळीत आसा म्हण आमी पळया कोणा कडेन ती मेळटा पळया देवाचें उतर कितें सांगता तांतूच 20:3 आमी वाचया 23 चॅप्टर तांतूच 20:3 ओळ 23 ओळ
देवाक मात्र तिची वाट कळीत आसा. देवाक मात्र कोणाक देवाक मात्र तिची वाट कळीत येता. कित्याक देव जाणवायचे मूळ जाणवायचे भंडर जाणवायचे मूळ तिसो जागो तो मात्र जाणा. तिसो जागो कोण जाणा तो मात्र जाणा मोगाचें. तर पळया जणवाई देवाचें मूळ जावन आसा न्ही. देवाचें कितें आमी वाचलें जणवाई देवाक मात्र तिची वाट कळीत आसा तो मात्र जाणा. तर देव सगळ्या जणवायेचें मूळ. तर आज ही जणवाय देवान आमकां म्हाका देवाची जणवाय पळया मूळ जावन आसलेलो देव ती जणवाय आज देवान कोणा मरिफात आमकां दिल्या. ही जणवाय जेजू क्रिस्त मरिफात ही जणवाय देवान आमकां दिल्या मोगाचें. देखूनच आमी वाचया पळया ती कोण वाचया आमी देवाची जणवाय कोण म्हण आमी पळया. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 20 आनी 4. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 24 कितें सांगता. तरी पूण देवान आपयल्लेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जणवाय. पळया कोण जणवाय क्रिस्तस मोगाचें देवाची सकत आनी देवाची जणवाय कोणाय लागीं ना. कोणाय लागीं ती मेळना. तांतूच 30 वास आमकां कोणाक क्रिस्ताक आमकां कितें केलां की देवान 30 ओळ वास तांतूच तिसरी 30 ओळ. कारण देवा वरवींच तुमी जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसात. कारण आमी कोणा वरवीं एकवटांत आसा देवा वरवींच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जणवाय केलो. ताणेंच जेजू क्रिस्ताक आमची जणवाय केलो. ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. ताणेंच मोगाचें देवान आमकां ताची जणवाय जावन कोणाक केला जेजू क्रिस्ताक आमकां केला. देखून आमी जायते पटी आयकलां न्ही तुमचे मदें जणवाय ना जाल्यार तो कोणा लागीं मागो देवा लागीं मागो. तो उदारपणी कसलेच उपगण नासतना तो तुमकां दितलो म्हणटा देवाचें उतार. पळया देखून आमकां जणवाय जाय जाल्यार जणवाय कितें सांगता देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जणवायेचें मूळ. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जणवायेचो आरंभ. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जणवायेची सुरवात मोगाचें. जणवाय सुरू जाता. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जायते आसा मोगाचें. आनीक जिविताची झर म्हणटा पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. पूण पळया देखून जोब सांगता ही जणवाय कोणा लागीं आसा. जणवाय म्हळ्यार कितें म्हणालो जोब देवाक भियोवन सलचीस जणवाय मोगाचें. जोबा विशयांत आमी आयकलां न्ही. जोबा विशयांत आमी आयकलां की ना. पळया जोबा विशयांत आमी जायते पटी आयकलां. जोब पळया एक क्रिस्त मनीस तो जावन आसलो न्ही. ताचे लागीं सगळें आसलें मोगाचें. पूण कितें जाता ताच्या जिवितांत न्ही कोडून घडीत घडता ताच्या जिवितांत आसलें सगळें तो उगडायता मोगाचें. मार्याकार पिडा ताका रेवड घाता. कश्टा वयर कश्ट ताच्या फाटल्यान येतात मोगाचें. इतले कश्ट ताच्या जिवितांत आयले सगळें उगडयता तो. सगळ्या ताच्या भुरग्यांक बाळांक आनी आसलेले ग्रेस्तकाय सगळी दन दिरवें तो सगळें वगडयता मोगाचें. पूण पळया तें आमकां वाचूंक मेळटा जाल्यारय तो देवाक दुरसाता गी. आसले सगळी ग्रेस्तकाय ताणें वगडयल्यार देवाक तो दुरसालो गी. देवाक खाली शीण तो उलयलो गी. देवा मुखार तो कांय उलयलो गी. तो कितें म्हणटा देवा तावन कितें आयलें देवान व्हेलें. देवाचें नांव अर्सिल्लें जावं तो म्हणटा पळया मोगाचें. पळया जाल्यार पळया वगडायलें सगळें देव पाद्र्याबान उडोवली उल्लेख केला तसो. जोबान सगळें वगडायलें देव ताका पाटी दिता गी ना. सगळें पाटी दिता मोगाचें. कितल्या वाट्यांनी पाटी दिता पळया तें आमी वाचया. जोब चॅप्टर 42 वर्स 12 to 13 आमी काडया. जोबाचो पुस्तक अध्याय 40 आनी 2 ओळ 12 आनी 13 आमी काडया. जोब चॅप्टर 42 वर्स 12 to 13. सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घाले. पळया आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घाले. ताचे कडेन 14,000 बोकरे. पळया ताच्या लागीं कितें आसलें 14,000 बोकरे. आमी आतां हेचें नाका आमकां पयल्या आमकां वाचूंक मेळटा न्ही. तातूंत आसा आमकां 14,000 आसले कडेन पयले कितले आसले 7,000 आसले. 6,000 करी. 6,000 आसले कडेन कितले आसले पयले 3,000. पळया 3,000 आसले. 1,000 बैलांची जोतां. 1,000 बैल आसले कडेन कितले आसले पयले 500 आनी 1,000 गडवां आसली. 1,000 गाडवा आसल्या कडेन 500. पळया सगळें डब्बल केलें गे ना देवान. सगळें डब्बल केलें मोगाचें. पळया आनी हाच्या उपरांत
हां मुखार 13 ओळ वाच ताका ताका 7 पूत हां. आनी तेगी दुवो असली. हां पळय ते डब्बल करूं ना तांकां देवान तितलेंच दवरला तितलेंच पुरो म्हणून ताणें देवान दवरला कित्याक ती भुरगीं ताची पाटी मेळ्ळी गी ना देवान पाटी दिली मगो पळय हाच्या उपरांत कितलीं वर्सां तो जियेलो पळय तांचो 16वी ओळ वाच हाचे उपरांत हाचे उपरांत जोब जोब 140 वर्सां जियेलो. पळय 140 वर्सां तो जियेलो आनी ताणें आपली भुरगीं आनी भुरग्यांची भुरगीं 4थ्या पिळगे पर्यंत पळयलीं. पळय ताची भुरगीं आनी भुरग्यांची भुरगीं कितले पिळगे पर्यंत 4थ्या पिळगे पर्यंत ताणें पळयले. पळया जोबाचेर असलो आशिर्वाद पडोवंक कारण कितें पळया आमी जोबाच्या पयल्या पुस्तकाक या जोब चॅप्टर 1:1 जोबाचें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 1 आमी काडया. ऊस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस असलो. पळया ऊस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो निर्दोशी तो आनी प्रामाणीक मनीस तो. पळया कसलें वायट ताचें तें नातलें वायटाक ताणें पाठ केल्लें वायट ताणें पयस केल्लें वायट असो ताणें तिरस्कार केल्लो देखून निर्दोश तो आशिल्लो आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक भियोन तो चलतलो आनी कोणाक भियोन चलतलो देवाक भियोन तो चलतलो आनी वायटाक पाठ करतलो. आनी कोणाक पाठ करतलो वायटाक तो पाठ करतलो. मोगाचनो तेच परी मोगाचनो आमी मोगाचनो आमच्या जिवितांत जर तर मोगाचनो देवाक आमी भियोन चलता आनी वायटाक आमी पाठ करता मोगाचनो तेच आमच्या जिवितांत आशिर्वादांनी देव आमकां भरता गे ना. आमचें जिवीत ही देव आशिर्वादांनी भरलेलें खंडीत करता गे ना खंडीत करता मोगाचनो खंडीत करता. देखून सांग उतारी तेंच सांगता आमी कोणाक मानवून चला जाय सोम्याक कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका म्हणटा देवाचें उतार. सोम्याक कितें मानवता तें जाय मोगाचनो जायते फावटी आमकां मानवल्ल्या बरें आमचें जिवीत आमी जियोवन आसता आमचेच कुशिकान आमी जियेता पूण देवाचें उतर आमकां कितें सांगता सोम्याक कितें मानवता तें करूंक शिका म्हणटा. पळया देवाक कोण मानवता की देवाचें उतार सांगता देवा सक्कड मानवता गी देव सगळ्यांचो मोग करता वय देव सगळ्यांचो मोग करता देवाक सक्कड मानवता विशेष करून देवाक कोण मानवतात. पळया देवाचें उतार आमी सांगया वाचया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 10 ओळ 30 आनी 5 आमी काडया. एक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 35 तें पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता देवाक कोण मानवता गी. पळया जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्याय वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तो करता आनी तो खंयच्याय वंशाचो जाल्यार देवाक तो मानवता म्हणटा. मोगाचनो खंयच्याय वंश जावं दी न्ही ताका जात कात म्हणली ना देवाक भेदभाव आसा गी कोणी तो जावं दी म्हाका देवाक जुदेव वचूं जाय वचूं जुदेव वचूं इस्रायलकार म्हण ना कोणी तो जावं दी जुदेव जावं दी ग्रीक जावं दी गुलाम जावं दी साको कोणी जावं दी कोणी तो जावं दी देवाक तो मानवता. मोगाचनो कित्याक आमी समेस्त कोण जावन आसा क्रिस्त तें आमी एक जावन आसा आमी कोण क्रिस्ताची न्हय की न्ही आमी क्रिस्त तें आमी सगळीं क्रिस्त तें एक जावन आसा. मोगाचनो देवा तें भेदभाव ना आमी देवाक बरें केल्ल्या वेळार आनी देवाक भियोन चल्ल्या वेळार आमी देवाक मानवता खंय देखून उडोवले हांवें सांगलें सोम्याक कितें मानवता आमच्या जिवितांत तें सोदून काडूंक आमी प्रयत्न करी जाय जायते फावटी आमी चुकता. मोगाचनो पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार आमी काडया किर्तन अध्याय 2 ओळ 11 आनी 12 आमी काडया. साम चॅप्टर 2 वर्स 11 to 12 बियान सर्वेस्पराची सेवा करा. कशी सेवा करीचे काय बियान हातपाय कांपून न्ही बियान सर्वेस्पराची सेवा करा. तरतरून ताच्या पांयांक पडा तरतरून ताच्या पांयांक पडा. बियान पथकाचे भे आमकां आसा जाय ती भिरांत मोगाचनो पथकाचे भिरांत आमकां आमी आसूंक जाय त्या भिरांतीन आमी कितें करी त्या तेंतून पयस रावचे आनी ताची सेवा करी जाय. नातर तो रागार जायत आनी तुमी वाटे वयले नास जाशात. पळया ना जाल्यार तो कितें जायत काय तो रागार जायत ना जाल्यार आमच्या वाटे वयले आमी नास जाशात म्हणटा. देखून हांव आनी तूं जर तर देवाक आमी भियोन चलना जाल्यार मोगाचनो देव आमचेर कितें जाता आमचेर तो रागार जाता. मोगाचनो आमचेर तो रागार जाता. देखून पळया आमी आयकलां न्ही मुयचे धर्वेस्परा देवाला वाचले कंप्लीट केले कितें वळ कित्याक किणान तसो राग पेटता. किणान तसो राग पेटता. मोगाचनो ताचे थंय आसरो घेता ती सुभागी. पळया ताचे थंय कोण आसरो घेता ती
सुभागी ओडोला आमी आयकलें ताचे ते आसरो घेतली ती सुभागी भागी मोगाच्यान कांयच देव तांकां उणें करूंक दिना देखूनच आमी पळया मयचे लागीं देव सर्वेस्पर उलयतलो न्ही पर्वतार उलयतलो न्ही तो उलयतना कसो उलयतलो पर्वत सगळो दवरतलो खंय ने फोगळो देवाचे उतारी सांगता पर्वत सगळो हल्लो म्हणटा देवाचें उतार आनी अशें देवाची भिरांत लोकांक दिसली आनी लोक सांगता आळे मयचे लागीं लोक येवन मयचे लागीं सांगता आळे म्हाका तुजे देवा लागीं उलोवंक नाका मयचे हांव तुमच्या लागीं उलयता हांव तुजे लागीं उलयता म्हाका देवा लागीं उलोवंक नाका जर तर आमी देवा लागीं उलयता जाल्यार आमी खंडीत मरतेल्याव म्हणटा देवाचें उतार तेदळ मयचे तांकां कितें जाप दिता आमी पाटया निर्गमनाक या अध्याय 20 ओळ 20 आमी काडया 20 निर्गमन अध्याय 20 ओळ 20 मोयसेन तांकां जाप दिली भिये नाकात तुमची परीक्षा करचे गतीर आनी ताची भिरांत सदांच तुमच्या काळजांत आसून तुमी पाताक करिनाशे रावच्याक देव आयला पळय आमी पाताक करिनाशे देव आयला परत वाच दिसवळ मयजेन तांकां जाप दिली मोयजेन तांकां जाप दिली भिये नाकात तुमची परीक्षा करचे गतीर कितें जावन आसा काय आमची परीक्षा जावचे करचे खातीर आनी ताची भिरांत सदांच तुमच्या काळजांत आसून ताची भिरांत खंय आसा जे काय आमच्या काळजांत आसचे खातीर तुमी पाताक करिनाशे रावच्याक देव आयला आनी पाताक करिनाशे रावच्याक देव आयला म्हणटा मोगाच्यान देखून पळया आज कित्याक आमी हें देवाचें उतार वाचता आज कित्याक हें देवाचें उतार आमी आयकता कित्याक हें देवाचें उतार आमी नियाळ करता ध्यान करता देवाचें उतार सांगता तुजें उतार तुज्या काळजांत बाळगून दवर म्हणटा कित्याक आज आमकां देवाचें उतार आज आमकां काळजांत बाळगून दवरूंक सांगता देवाचें उतार कित्याक देवाच्या उतराक आज आमी कितले तानेवन आसूं कित्याक देवाच्या उतराक आमी भुकेवन आसूं ताचे विरोध हांवें आनी तुवें पाताक करूं नजो म्हणून किर्तनगारी म्हणटा न्ही तुजेर पाताक करिना जावच्याक तुजें उतार सदांच म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरता म्हणटा मोगाच्यान देवाचें उतार देखून आज हांवें आनी तुवें मोगाच्यान हें देवाचें उतार आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरूं जाय जेन्ना आमी देवाचें उतार आमच्या काळजांत बाळगून दवरन आनी देवाक भियोवन आमी चलता तर मोगाच्यान आमी आयकलें न्ही देवाची भिरांत आमकां जाणवाय आमकां लाभता न्ही जाणवाय आमकां जाणवायचो आरंभ आमचे थंय सुरू जाता आनी देव कितें करता देव आमचें सगळें बऱ्याक करता मोगाच्यान देखून तेच देवाच्या भिरांतीन जियोंक आमी खुशी व्हरया आनी देवाचें उतार आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरया आनी ताणें कितें आमच्या पासून तयार करून दवरलां आमच्या हिता पासून सगळें ताणें आमकां तयार करून दवरलां आमी आयकलें केदाळ आमकां मेळटा देवाक भियोन चल्ल्या वेळार आनी देवाक भियोन चलून जियोंक ह्या संवसारांत तेच स्वामी जेजूची कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.